गाव्यामी सर्व लोकांनो उर्विताची नावाड्या आमल्या नावडानो तुतोरे वाजूया आमी संगीतकारानो मधुर गायन गाव्या आमी सगळ्यांनो हालेलुया गाव्या आमी सर्व लोकांनो उर्विताची नावाड्या आमल्या नावडानो तुतोरे वाजूया आमी संगीतकारानो मधुर गायन गाव्या आमी सगळ्यांनो हालेलुया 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 आयो पेटो नरकागिया सर्जनांगानो आतो बारनोलो मारा सरसाकी चानो ओडा मोगा लागी सरा दुबल्या जंगानो संतोष पावन वग्रादिया सरमल गण्यानो आयो पेटो नरकागिया सर्जनांगानो आतो बारनोलो मारा सरसाकी चानो ओडा मोगा लागी सरा दुबल्या जंगानो संतोष पावन वग्रादिया सरमल गण्यानो हालेलुया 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 बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन आमच्या समिया जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्यासह आमचे एकवट सदांच तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो जेजू ते मोगाच्या भावानो आणि भयण्यानो मुनीस इतलो शिकला की इतली संवसारी जाणवाय आपणायल्या की जाल्यार रिपोर्टून पडला PhD केल्ल्यांक सयत जो आसा तसो हांव म्हणल्यार खऱ्या देवाची वळख ना हे शिकप न्ही जाय की कितें आमी आयकलां न्ही पटकिरी शिकोवन ह्या पटकिरी जानवाय आनी पोकळ जानवाय तुका आज देवाच्या उतरा वरवीं तुका आनी म्हाका आमकां खऱ्या निजा देवाची वळख जाल्या वयतर त्या खऱ्या निजा देवाक एकल्याक सोडून केदींकच आमी देव न्ही जाल्ल्याक तकली बागोवची न्ही आराधना करची न्ही स्तुती करची न्ही महिमा दिवची न्ही देखून निजा देवा वळखल्या उपरांत हें आमी केलां तर देवा लागचें भक्षणे मागया आनी ह्या खऱ्या निजा देवाक वय आमी वळखल्या म्हणून धैर्यान साक्ष दिवंक आमी सुकल्या तर एकामेका लागचें भक्षणे मागया आनी म्हणया हांव पातकी सरपुत्र देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत सारून वायटा धरून आनी बरो सोडून आमी जायतीं पथकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदां संवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या देवाला विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सरपद दादेव आमचे काकलूत करून सर आमची फातकां मुख सर आमकां सोसण्याच्या जिविताक पावो Sumia kakruta Sumia kakruta Krishna kakruta Krishna kakruta Sumia kakruta Sumia kakruta Deva बोल सर्गी आणि शांती तुझ्या इष्ट संसारी सर्वेस बोधा देवा सर्गीच्या राया सर्वोद्वेदान देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या
वैभव बापाचो आमी तुका वागता सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकट्या स्पोता सोमिया देवा देवाचे शरीर तो संसाराचे पाय आमची जागृत तू बापाच्या तुझ्या कोस्तार आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थूया सर्गीच्या आबो मोगळ बाप्पा तुका कर्याक आनी जा देवाक सगळ्या सृष्टीच्या रचणाराक सगळ्या काळजान मनान सगळ्या आत्म्यान वळखून तुजो एकल्याचो मात मोग करचो आनी तुज्या एकल्याचें मात आराधन करचें हें जिवीत जोड दी तूं आमकां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत आनी सदांच तुज्या एकवटांत रावूंक आनी तुजी स्तुती करूंक तूं आमकां फावो कर हे मागणें आमी करता हांव त्या तुज्या पुता जेजूचे नवे जाणवाई अध्याय 13:1-9 जाणवाई अध्याय 13:1-9 कुड्ड्या देवांची सेवा प्रकृतीची पुजा देवाची ओळख नातली सर मनशां पिशी दिसतात त्या बऱ्या वस्तू विदेशी जो आसा ताजी वळख करून घेवंक ती सकली नात घडलेल्या वस्तूंक चीत दिवन घडणाराक ती वळखूंक नात उजो वारें आनी जळजळीत वारें नेकेत्र मंडळ उदकाचो लोट वा आकाशाचे दिवे ही सगळी संवसार चलोवपी देव म्हूण ती समजली ह्या वस्तूंच्या सभायेक बोलोवन तांणी हो देव म्हूण लेखलो जाल्यार तांचो धनी तांचे प्रास श्रेश्ठ म्हूण तांणी समजून घेवंक जाय आसलें कित्याक सभायेचे मूळ घडणारान त्यो रचुल्ल्यो तांची पदवी आनी तांचे बोळ तांकां विजमीत करूं पावली जाल्यार त्यो केल्ल्याक तो तांचे प्रास चड पदवेदार म्हूण तांणी समजून घेवंक जाय आसलें कित्याक रचणाऱ्याच्या व्हडपणांनी सभाये वरवीं अनुमान करूंक तांच्या रचणाराक आमी वळखूंक पावता तरी ह्या मनशाचो गुन्यांव व्हड न्हय कित्याक देवाक सोदतना आनी तो मेळचे खातीर आत्रेकतना ती वाट चुकोवन गेली जावयेत तांणी केल्ल्या वस्तू मदें रावंक तांचो ठाव घेतना तांचे भायले रूप पळोवन ती भुलतात कित्याक दिसच्यो वस्तू सोबीत आसात तरी तांकां गुन्यांव ना म्हणून सांगूंक जायना कित्याक संवसाराचो ठाव घेवन तांकां इतली जाणवाय आसा जाल्यार ताज्या धन्याक अजप्रास वेगळी सोदून काडूंक तांच्यान कित्याक जालें ना देवाचें उतार हें देवाचें वडपकार सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय सोमेस्परानो नावाडा सोम्या सलोकानो अर्कादिया देवा सोमेस्परानो नावाडा सोम्या सलोकानो अर्कादिया देवा सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसूं तुमचे सव्वे आसूं सालुखा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुमका सोम्या लुकासो शुभवर्तमान अवस्वर 17 वळ 26-30 पर्यंत Luke's Gospel chapter 17 verses 26-36 जशें नोएच्या काळार घडलें तशें मनशापूत येवच्या काळारय घडतलें नोए तारवांत वेसो दीस पर्यंत लोक खावन पिवन आसलो लग्न करून घेतलो आनी दितलो आनी पुर्तुगोल आयलो आनी सगळीं नाश जालीं
तशेंच घडलें लोताच्या काळार लोक खावन पिवन वेपार करून शेतां लावन आनी घरां बांदूनच आसलो. पूण लोत सोदोमांतावन भायर सरून गेल्या दिसास मळबारतावन उज्यासो आनी गंध कसो पावस वतलो आनी सगळीं नाश जालीं. एस परी घडटलें मनशा पूत प्रत्यक्ष जातलो त्या दिसा घराच्या पाक्यार आसा तो घरा भितर आसलेले आपले बदीक काडूंक म्हणून सकला देवानान जावं. तशेंच शेतांत आसा तोय आपल्या घरा फाटीं वसानान जावं. लोताचे स्त्रीक कितें घडलें तें उगडास करा. जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव हगडायतलो आनी जो कोण तो हगडायता तो शाबीत उरयतलो. हांव तुमकां सांगता ते राती एकाच अंतुळनात दोग न्ही दोन आसतले, पूण दोगां मदले एकल्याक व्हरतले आनी एकल्याक सोडटले. दोगी स्त्रियो सांगाता गोंदळ नासतल्यो, पूण एकल्याक व्हरतले आनी एकल्याक सोडटले. खंय सुमया म्हणून शिसांनी ताका विचारलें. जेजून तांकां म्हळें, जंय मोडें पडलां थंय गीत जमो जातलें. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता, जंय मोडें पडलां थंय गीत जमो जातलें. खऱ्यान दिसा देवाक वळखून खंय देव आसा थंयसर एका दिसा वचून पावोंक जेजूच्या नांवान भावार्थान जिवच्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान एकलो शिल्पी तुमी जाणात, म्हणजे स्कल्पटर म्हणटा आमी इंग्लिशांत. केत्तांनी करचो तो एका रुखाडाची या पात्राची या खंयच्या वस्तूची मुर्ती करतना कितें म्हणटा, ಕೆತ್ತನೆ ಮುಗಿಯುವವರೆಗೆ ನೀನು ನನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿ, ಕೆತ್ತನೆ ಮುಗಿಯುವವರೆಗೆ ನೀನು ನನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿ, ಕೆತ್ತನೆ ಮುಗಿದ ನಂತರ ನಾನು ನಿನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿ म्हणून तकली बघायता पिसो नेंगी. ಕೆತ್ತನೆ ಮುಗಿಯುವವರೆಗೆ ನೀನು ನನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿ, ನಿನ್ನನ್ನು ನಾನು ಮಾಡಿದ್ದು. ಕೆತ್ತನೆ ಮುಗಿದ ನಂತರ ನಾನು ನಿನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿ, ನೀನು ನನ್ನನ್ನು ಮಾಡಿದ್ದು. पिसो बो सोंप्या रितीन आमकां समजता. फाटल्या दिसांनी आमी मागण्या सांगाता मेळ्ळ्या वेळार त्या भयणीनच मागलें तिजी विनवणी कितें म्हणून, तिजें तेंसांव कितें म्हणून, त्या कुटुंबा खातीर आमी कितें मागस म्हणून. तिजो पूत ताच्या तरणाटपणार तो शिकोवन आसतानाच जायते ह्या जाकातांक ताचो बरसो नासतालो. मात्र न्ही देवान ताका दिल्ल्या देण्या मुखांतर सेवाय करनासलो, म्हळ्यार रेतीरेच्या सेवेन तो आसलो. गेल्ले गेल्ले कडेन संगीत खेळून पूण आपल्या आवयक तो म्हणटालो खंय देव ना म्हणून. तें आयकून विचित्र जालें आमकां. तूं सेवेंत आसाय पूण देवाक वळखनाय. देखून ह्या आवयची एकच आशा, कशें हांव वळखता, कशें म्हज्या कुटुंबाच्या हेरांक वळखता तशें म्हज्या पुतांनी वळखा जाय देव आसा म्हणून. ह्या खातीर आमी सगळ्यांनी मागलें. थोड्या दिसां पयलें आनी एकली भयण म्हजी सश्टींच म्हणाली ती हांगा मागण्यांत आसा, सेवेंत आसा आनी जायतो काळ तावन भावार्थांच आसा. अवचित तिजो बापूय अंतरलेल्या वेळार रोडोन आसतना हांवें म्हळें भावार्थांत आसलें तुवें रडचें गी. हें पयन हें काल आमच्या संवसारी जिवीत एक यात्रेक पयन म्हणून तुका कळीत आसून तुवें रडचें गे म्हणटा त्या भयणीन उसारलेलीं उतरां न्ही. तो अंतरला म्हणून म्हाका दूख ना, पूण तो अंतरच्या पयलें देव आसा म्हणून ताणें वळखून अंतरलें तर हांव संतोश पावती म्हणाली. ही घडपा न्ही भाव भयणी, हे तिनूय दाखले तुमच्या मुखार हांवें दवरले. नीज घडीत आज जायतो लोक देवाची वळख नासतना कश्टाता. एका काळार 33 वर्सां हांवें खऱ्या निजा देवाक वळखा नासतना कश्टाल्लो. मात्र न्ही ह्या संवसारा खातीर जियेतालो. पूण आतां खऱ्या निजा देवाची वळख जाल्ल्या घडयेतावन म्हाका संवसाराची आशा ना. निजाक सांगता संवसाराची कितचीच आशा ना. कित्याक म्हळ्यार हें सत हांव जाणा जालां, खऱ्या निजा देवाक हांव वळखलां. देखून म्हणजे अमरपण खंय आसा म्हणून जन्माच्या बुकांत अवस्वर 15:3 सांगता. ऐका जन्माच्या बुका अवस्वर 15:3 तुका आनी म्हाका हें सत कळीच तेजी कितें न्ही
तुका वळखोवचेंच तुका वळखोवचेंच संपूर्ण नितीवंतपण संपूर्ण नितीवंतपण आनी तुजी पदवी जाणा आनी जावची तुजी पदवी जाणा जावची अमरपणाची मूळ आमारपणाचे मूळ परत्याने का तुका वळखोवचेंच तुका वळखोवचेंच संपूर्ण नितीवंतपण संपूर्ण नितीवंतपण आनी तुजी पदवी जाणा तुजी जावची पदवी जाणा जावची अमरपणाचे मूळ अमरपणाचे मूळ देखून तो ह्या सेवेंथ म्हाका हाडटाना देवान म्हाका पयलें ताची वळख करून दिली आनी उपरांत सेवेंथ हाडलो जाणात गे तुमी देखून तो म्हजें पयलें कांतार जावन आसा जाणा जा मनशा देवाक तुज्या सर्गाने संसाराचो तो राजा ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका ताचे भाय दुसऱ्या देवाक तो सोदेनाका आनी कंतार मात्र न्ही आनी म्हजी पयली शिकोवन जावन आसली जाणा जा देवाक तुज्या आनी ती शिकोवण आयकून जायतीं जाणां तुमी हांगा देवाच्या हजरपणांत जेच्या पांयां तळा आसात आनी हांगा रितीन ती मूळ शिकोवन तीस वस्ते रितीन मूळ शिकोवन तीस कित्याक आमी देवाक वळखना जाल्यार ह्या संवसारांत जीवन आमी कांयच फायदो ना कित्याक देवाचें उतर सांगता किर्तन 14 आनी वळी 1 देव ना म्हणटा तो मनीस पिसोके ऐका आनी पिशा बरी जियेता ऐका किर्तन 14 आनी वळी 1 पिसो आपल्या मनांत पिसो आपल्या मनांत म्हणटा देव ना ते देव ना म्हणटले कोण जावन आसा पळया न्ही कित्याक पिशे हांव सांगात देवाचें उतर सांगता कोरीन घरां बयल्या पयल्या पत्रां वचो 3 वळी 1 सॉरी कोरीन घरां बयल्या पयल्या पत्रां वचो 3 वळ 19 तावन 21 ऐका 1 Corinthians chapter 3 verse 19 to 21 कित्याक त्या संसाराची जाणवाय देवा उजीर एक पिशेपणच आसा पळया न्ही संसाराची जाणवाय देवा म्हाका पिशेपण देखून तो आज देवातून पयस सरल्यात कोण तितके चिंतून पळया निजाय की मालगडे शिकप नातले देवातून पयस वचूंक नात दुबळे धाकटे आसात कांय शिकनातले संसाराची जाणवाय नातले तांकां इल्ली तरी भक्त आसा बावार्थ आसा पातयेनी आसा विश्वास आसा कोण निजाय की देवातून पयस गेल्यात चिंतून पळया तुमच्या कुटुंबांनी तुमच्या सैऱ्या दैऱ्यामध्ये आज कोणाक देव भिरांत ना कोणाक देवाची वळखूच ना कोणाक भावार्थ ना भरोस ना पाती ना भक्त ना हांवें तुमकां सांगलां न्ही गे हांव दुबय पयले फावटी गेल्ल्या वेळार 5 दीस दुबय रेतीर जाली आनी 5 दीस शारजा रेतीर जाली आनी दुबय रितीर जाल्या उपरांत शारजा रितीर जाल्या उपरांत हांव आसलो आनी 15 दीस आसलो थंय आनी जायत्या थंय दुसऱ्या मागण्याच्या पंगडांक हांव एक दिसाची रेती दिवन आसलो आनी त्या वेळार हांव आसा म्हण कळयलें व्हडलो बिझनेसमॅन नांव वाडदीक बिझनेसान मात नांव वाडदीक न्ही समाजीन ती नांव वाडदीक आनी व्हडलीं फिल्मां तयार करचीं आनी काय म्हणटा नाटक करचें आनी ती नांव वाडदीक ताणें म्हाका ताच्या घरांत मागण्याक आपयलें तांचो कितें की बर्थडे कितें की वार्षिकोत्सव कितें लग्ना दीस कितें आसलो आनी रजेर आयिल्ली ताची धर्म भयणी आसली अशें सालांत मागणें जाल्ल्या उपरांत सगळें तांणी रावचें 3 बेडरूम फ्लॅट व्हडलो बिझनेसमॅन म्हणटा तुमकां कळटा न्ही सगळें फ्लोर्स ताजें हें घर हांगा मागणें सोलोन व्हरून देवाचें उतार दिवन हांव निमाणें उठोवन कंतार करन सगळें ताजें घर बेंजार करूंक घेताना कुजनांत ताचेच पूत ताजे इश्टा सांगता बरें करून सिगरेट ओडटात बरें करून ग्लास करून पियेतात मागण्या वेळार तुमकां हेपटी धर्न हालोवंक आसा थोड्याच दिसा उपरांत त्याच वर्सा भितर कितें जालें म्हूण सांगूंक गेल्यार तुमकां कोण कितें म्हणलें कळटा एकलो ड्रग्सान थंय शिरकोन पडलो मागीर ताका शिक्षा जाली 25 वर्सां जेल जालें आज पळया न्ही भाव भयणीनो देवाची वळख नातलो पिशा बरी तेजी येता परतून तें सांगलां किर्तन 50 आनी 3 वळी 1 ऐका किर्तन 50 आनी 3 वळी Psalm 53 verse 1 पिसो आपल्या मनांत म्हणटा पिसो आपल्या मनांत म्हणटा देव ना देखून सभा जाणां संवसाच्या जन्म्यावरी पिशी जाल्यात देखून आतां फाटी येवन मुखार वाच 1 Corinthians chapter 3 verse 19 to 21 संवसाच्या जन्म्यावरी तुमी तुमच्या भुरग्यांक पिशी करतात सांगल्यार तुमकां बेजार जाता
लाखांनी करसून तुमी तुमच्या भुरग्यांक संवसाराची शिकवण दितात, जन्माय दितात. तुमच्या भुरग्यांक तुमी फिशींग करतात आनी ती भुरगीं आज देवातान पयस गेल्यात. तांकां जाय जाल्ल्या अनुभव ते सांगता. आज सैतानाच्या भुरग्यांक सांगता तांचें जिवीत बांदून आसात. आनी तें जिवीत कितें जातालें म्हणल्यार तुमच्या दोळ्या मुखार तुमी देखतले. आतां ऐका, कित्याक ह्या संवसाराची जाणवाय, ह्या संवसाराची जाणवाय देवा उजीर पिशेपणूच सई पवित्र पुस्तकच म्हणटा. आता हे म्हजे उतार न्ही, पुस्तकच सांगता. बुद्धवंतांक आपल्या शिंत्र्यांनी तो सांपडावन घालता. देखून तुमच्या भुरग्यांनी फर्स्ट क्लास हाडीचे, डिस्टिंक्शन हाडीचे, रँक हाडीचे म्हळ्यार नाका भाव भयणीन. आमच्या मदें तो भाव केदाळ्यात नाशियो. म्हज्या मुखारच ताच्या भुरग्याक थंय बसोवन ताणें म्हणलें, मारिया तुवें बरे मार्क्स काडिना जाल्यार व्हडना, तुवें मागण्यांत तीर आसाचे, बावरतान घट आसाचे, तुवें देवाक वळखून देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेस म्हणाल. तूं 3rd क्लास पास जाल्यार म्हाका काही गंत ना, बेजार येना. पूण आज आवय बापायक तांच्या भुरग्यांनी कितें हाडीचे, डिस्टिंक्शन हाडीचे, रँक हाडीचे, मेडल हाडीचे. कितें वाचले आतां संवसाराची जन्माय देवा उजीर एक पिशेपणूच सई पवित्र पुस्तकच म्हणटा. बुद्धवंतांक आपल्याच शिंत्र्यांनी तो सांपडावन घालता. आनी तेंच पुस्तक परत्यान म्हणटा. बुद्धवंतांची चिंतना कितली फोकोळ म्हण समी बरो जाणा. फोकोळ खंय बुद्धवंतांची चिंतना. देखून तो क्लास उरला हांगा गुमटे सकला ताका बोड नातलें. आतां ताचे वयर एक व्हडलें फिल्म चलता करतात खंय आमच्या इंडियांत. कितले की करोड 2500 करोड कितें करसून आनी पळयतले मागीर पिशी जातले. देव ना म्हणलें ताणें स्टीफन हॉकिंगान. जाणात की तुमी 2021 तेत गोमटे सकयल बॉल नातल्या व्हीलचॅरार काल म्हणटा मोड्या जावन बसयल्ल्या. आनी काही मोडे आसा ते मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें गीत येतलें म्हणून. ताणेंच म्हणलें 2021 ते देव ना म्हणून. सगळ्या संवसाराक ताच्या सोदनेन ताणें दाखोवन दिल्लें. आनी कोण त्या देवाचेर पातयेनी भरोसो दोन जिवच्या बदलाक आपल्या कितें म्हणटात काल्पनीक जाणवाचेर चिंतपाचेर या आपूण कितें चिंतता तें सारकें म्हणटात पळय ते कदाळे उद्धार जायनात भाव भयणीन. ते उद्धार जायनात. ना तांकां शांती, ना तांकां समाधान, कालुबुलो केदाळे रेस्टलेस, सैर भैर. ना तांच्या जिवितांत कितें कितें म्हणून तांचें बरेंपण पळयनात. कित्याक आधार खंय जावन येता, आधार खंय जावन येता, जिवीत खंय जावन येता, संतोश खंय जावन येता, मोग खंय जावन येता. आज आमी हांगासलें पटोवन पडचें नाका. आनी केदाळ आमी पटोवन पडटा. हाचे पयलें सांगा Hosea chapter 4:6 कितें म्हणटा. Hoseaच्या बुकांत 4:6 कित्याक आमी पटोवन पडटा. गिन्यानाच्या अभावाक लागून म्हजे परचे सोनास जाता. गिन्यान कसलें गिन्यान जाय पयलें. तुज्या देवाक तूं पयलें जायना जा, तुज्या रस्तनाराक तूं पयलें जायना जा. तुका रस्तलां कोणें, तुका जीव दिला कोणें, तुका अस्तित्व हाडलां कोणें, तूं आसाय हाका कारण कोण. आज मनीस हें विसराला. आनी देव न्हय जाल्ल्यांची कितें म्हणटात सेवा करनासा, आराधन करनासा, तकली बागोवन आसा. सकाळी वो व्हिडिओ म्हाका बाबा रॉनीन कुवेट जावन धाडला. वो रॉनी न्ही आनी एकलो रॉनी आसा, त्या हॉस्पिटलांत काम करता. 90 वर्सांची ही भयण, 90 वर्सांची अशी आसा की बारीक आसा पूण घटमूट आसा आनी इतली सुटसुटीत आसा. ती म्हणटा, तिणें सांगलें उतार मुट्ट्यान सांगलां तिणें कन्नडांत, ಜಾಸ್ತಿ ದುಡಿಯಬೇಕು ಕಡಿಮೆ ತಿನ್ನಬೇಕು, ಜಾಸ್ತಿ ದುಡಿಯಬೇಕು ಕಡಿಮೆ ತಿನ್ನಬೇಕು. तिच्या बोलायकेसो तिच्या सुटसुड्यासो गुर्ती सांगता. ಜಾಸ್ತಿ ಶ್ರಮ ಪಡಬೇಕು, ಯಾವಾಗಲೂ ಸೋಮಾರಿಯಾಗಿ ಜೀವಿಸಬಾರದು. ಕಷ್ಕಾಡ್ ಅಳ್ಸಿ ಜಾಯ್ನಕ, ಯಾವಾಗಲೂ ನಗುತ್ತಾ ಇರಬೇಕು, ಅಳಬಾರದು. केदाळ कितें आसाचे, जेवून नातल्यार वण्णी, खावून नातल्यार वण्णी, कितें आसाचे, असंत आसाचे, रडोन झुजो. ಜಾಸ್ತಿ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಕು, ದ್ವೇಷಿಸಬಾರದು.
ती म्हणटा ದೇವರು ಕಲ್ಲಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲ, ದೇವರು ಮೂರ್ತಿಯಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲ, ದೇವರು ಮನಸ್ಸಿನಲ್ಲಿದ್ದಾರೆ, ದೇವರು ಮನಸ್ಸಿನಲ್ಲಿದ್ದಾರೆ ಅಂತ म्हणटा 90 वर्सांची कितें म्हणटात गुटवो म्हणटा ती. हांवें जायत्यांक फॉरवर्ड केला आनी कोणाक जाय जाल्यार म्हाका तुमचे मॅसेज घाला, हांव तुमकां फॉरवर्ड करता. ती एकच पटी तुमी तरणाटी जातात. हाली ताळयो पेटून मात्र न्ही, वडील भावान सांगला न्ही. ताळयो पेटल्यार बायल मनशां सोबीत जातात आनी दादले मनीस घटमूट जातात. खरेंच नासल्यार आनी की तरणाटे जातात न्ही. भुरग्यां बरी सांगला न्ही Malachi chapter 3 verse 20. कितें सांगला Malachi chapter 3 verse 20. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत ताज्या नांवाची भिरांत असलेल्यांक, ताजी वळख असलेल्यांक नितीसो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. पळय न्ही, देवाच्या त्या किरणांनी त्या उजवाडांत तुमकां भलायकी आसतली. आनी वस्त्रां उडी मारलेल्या गोट्यांतली भायर सरतात. वस्त्रां पळय उडी मारून उडकी मारून गोट्यांतली भायर सरतात. तशें तुमी उडयो मारून भायर सरतले. तशी तुम्ही उडयो मारून उडकी मारून भायर सरतल्यात. आज आमी देवाक वळख काडल्यावर आमी स्तुती करूंक शकता, आराधन करूंक शकता. नाजाल्यार आमचे पोरां कितें आसताले, पयलीं आमी केल्लें आराधन कितें सांगता. पयलीं आमी केल्ली ती स्तुती की देवाक वळखनासतना नाटक. देखून ह्या संवसारांत जायतो लोक नाटक करनासा, देवाची खरी स्तुती करना, कित्याक तांकां देवाची वळख ना. आज हें गरजेचें भाव तूं आनी हांव आमी खऱ्या निजा देवाक हांव आसा जो आसा तो हांवच म्हणल्यार वळख काल्या हांव देखून आज वो संतोश वो एकवट वो मोग वो मैपास पुन्हा जायती आनी की पटवून पडल्यात. देखून ताच्या पयल्या वचपांत आमी आयकुया जन्माच्या बुकांत वचो 13 आनी वळ 1 to 9 वयर कितें बरयलां. कुरड्या देवांची सेवा, प्रकृतीची पुजा. पळय न्ही गी, कुरड्या देवांची सेवा करिनाकात, प्रकृतीची पुजा करिनाकात. आज सभा जाणांक तुमकां सीधा येवंक पावू जावना, कित्याक रोड ब्लॉक आसलो वय मग वय की न्ही. इशींत उडपी जावन येतले हांकां थंय ब्लॉक आसून थोडे पक्षी घरा वचून आयल्यात, खंय थोडे खंय वचून ती केरेक काड वचून तेणे आयल्यात वय मग. आनी खंयचो रूख पडला आमी तुमकां गोत्ता, त्या रुखा पळोवन तेणी कालें बांदलें आमी तुमकां गोत्ता वय मग. आनी पोर पडला दिसता तो, म्हाका खबर मेळ्ळी 2 दिसां पयलीं पडला म्हणून. आनी कित्याक काडून ना म्हणटा म्हाका सट्टकन आयलो, ओ ताजी पुजा जावना न्ही. पडलेल्या देवाची पुजा जावना न्ही, देखून तूं तो आनी काडून ना म्हणून मतीक आयलें म्हज्या. हांगा कितें आयकूंक आसा पळय. आनी आमी भागी भाव म्हण आमी भागी. संवसारांतलो 90% लोक म्हण येत खऱ्या निजा देवाक वळखना, पिशेपणांत आसा, जन्माच्या अभावा वरी. गिन्यान हय, जन्म आनी गिन्यान एकच. बुध नसलेले मूर्ख शिकोनी देवाक वळखना म्हणटाना. देखून तो आतां ऐका कितें म्हणलां वयर. कुरड्या देवांची सेवा, प्रकृतीची पुजा. कुरड्या देवातून पयस राव म्हणटा देवाचें उतर. जुवांचें पयलें पत्र वचो 5:21 1 John chapter 5 verse 21. भुरग्यानो कुरड्या देवातावन पयस रावा. कुरड्या देवातावन पयस रावा. तुम्ही गमन दिलाय, आम्ही जायते फाटी गमन दिला. हे कुरडे देव तांचे दोळे उक्ते आसनात, बंदच असतात. वैज्ञानिक पळया, हे अनबावार्थ्यांचे देव, अक्रिस्तांवांचे देव, वैज्ञानिक तुम्ही पळया, तांचे मुर्ती पळया, तांचे देवांक पळयला, तांचे दोळे ते दाळ तुमकां कळ्याचे कुरडे म्हणून. पूण जिवांचे जो केदाळ आहे दोळे धांपून आसता गे. कसो आसता? मोगाच्या दोळ्यांनी, कुरपेच्या दोळ्यांनी, काकुलतीच्या दोळ्यांनी, महात्मी तुका सुटका दिवच्या दोळ्यांनी, तुका धैर्य दिवच्या दोळ्यांनी दोळे उक्ते दोन आसात. हाच्या पयलीं आयकोना तुमी, आमच्या देवाचे दोळे सूर्याप्रास 10,000 वांट्यांनी चड. ओ सूर्यो दोळे दामता की उक्तो करता? ताणें उक्तो केला देखून आमकां उजवाड वय मू. तरी देवाचे कितले दोळे आसात वाचून काड. सिराकाच्या बुकांत वचो 23 आनी 19. तो फकत सिराक 23 verse 19. तो फकत मनशांच्या दोळ्यांक येता, पूण सर्वेस्पराचे दोळे सूर्याप्रास 10,000 वांट्यांनी परजळीत म्हण कशें कळटात? उक्ते आसात देखून. मात्र न्ही कीर्तन 121 वळ 4 गी. आमचो देव निदाना जेमेना ताजे दोळे नित्य म्हळ्यार दोळे आमचे वय मू. जेमेवचे म्हळ्यार
तुमकां थोड्यांक सवय आसा कोणा मेल्ल्या मोड्या बरें दोळे उक्ते दोन न्हिदोंक आसा की कोणाय की तुमचे मदें कोणी आसा जावं पळय विचित्र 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 मनुष्य दोळे उक्ते दोन न्हिदिल्ले वाचती वळ ना ना इस्रायल सोराकनो निधन इस्रायल सोराकनो निधन जेमेना म्हळ्यार सर्त कितें हा केदाळ दोळे उक्ते आसात जीव आसल्यार मात्र वय मग मेल्ल्या मनशाचे दोळे उक्ते आसा ते उक्ते आसल्यार तुमी भियेतात वो आनी कितें दोळे सोडून रावला म्हणून वय की न्ही देखून हांगा कितें बरयलां 1 John chapter 5 verse 21 कुरड्या भुरग्यानो कुरड्या देवातावन पयस रावा खंयचे दोळे उक्ते जायना ते कुरडे दोळे पयस रावा म्हणटा देवाचे उतर आता फाटी यायच्या पहिल्या वाचपाक आनी वाच देवाची वळख नासलेली सर्व मनशां पिशी आयकलें तर कितलो पिसो लोक आहा ह्या संवसारांत आमी पिशांचे आस्पत्र म्हण थोड्यांक मात ते दाखल करता पूण देवाच्या उतरा प्रमाणे देवाची वळख नासलेले सकड कितल्यो आस्पत्रे उक्त्यो करी जाता आमी ह्या पिशांक भरती करूंक तुमी आसतात एका काळार आमी पिशी आसले हांव एका काळार देवाची वळख नासतना आमी कितें आसले हांव पिशी आसले हांव पूण आज खऱ्यान इजा देवाची वळख जाल्ल्या उपरांत आमी पिशी आसले कितें जालें हांव सोफी जाल्या सोफिया म्हळ्यार कालें जानवान बरयलें हें देवाच्या त्या विजडम म्हणटा आमी इंग्लिशान पिसो पाटींग केल्यार सोफी म्हळ्यार कितें पिसो म्हळ्यार कोण कळटा तुमकां सोफी म्हळ्यार जानवान बरयलो ह्या जानवान संवसाच्या जानवान न्ही कोण संवसाच्या जानवान बरला तो पिसो कोण सगळीच्या जानवान जानवायन तुज्या बर्मनाक म्हज्या करपेन बर्माका देवंक तुका सेवा जानवायेन तुज्या बर्मनाक म्हज्या करपेन बर्माक देखून आज आमी ती जानवाय जोडल्या तर सर्गीची जानवाय म्हळ्यार खऱ्यांनी जा देवाक आमी वळखाल्या वयत ती जानवाय तुका आनी म्हाका आमकां देव दिता रोमाकारां बरयल्या पत्रांत अवस्वरी 1:21-23 आनी उपरांत 25 रोमन्स चॅप्टर 1 and verse 21 to 23 आनी उपरांत 25 देवाक ते वळखतले जाल्यार तो देव म्हूण ताका फोवो तो मान देव आतां वळखाल्यार मात पावना वळखाल्या उपरांत सगळ्या काळजान मना सक्तन आत्म्यान ताका आमी कितें करीचे मान दिजे आराधन करीचे स्तुती करीचे सेवा करीचे आनी जाल्यार वा अर्घां दिवंक ताणी इन्कार अळे केलो वळखाल्या पावना अर्घां दिजे स्तुती करीचे प्रणाम करीचे नमन करीचे आराधन करीचे आनी तशें जाल्ल्यान सर्व तांची चिंता व्यर्थ जाली हांगा येवन इतल्यो रिती रकन देवाची वळख आमकां आसा पूण त्या वळख मेळ्ळ्या उपरांत आमी ह्या रितीन देवाक दिवचो स्थान मान महिमा दिनात जाल्यार सर तुजे म्हजे आमची चिंताप व्यर्थ तुजी सेवा व्यर्थ तुवें हांगा आसचें व्यर्थ तुवें येवन वयचें व्यर्थ तुवें हांगा बसून कदल उन करचें व्यर्थ सगळें तुमचे चिंता व्यर्थ आनी तांच्यो दाड्ड्यो मती अंधकारान भरल्यो आनी मती दाड्ड्यो देवा वळखात पूण देवाक दिवचो स्थान मान महिमा दिना आमी आमच्यो मती दाड्ड्यो जाल्यात आमची कुडी कितें जाल्यार बड्ड जाल्यात बड्ड म्हळ्यार कळटा तुमकां बड्ड कोयती बड्ड कोयतीन केदार खातरलाय तुमी तण काडलाय खालें सोरलाय बेंडलाय खातरलाय बड्ड म्हळ्यार गुत्ता मग तुमकां दड्ड म्हळ्यार तुमकां गुत्ता दड्डा बड्डा आयकोना तुमी कितले फावटी सांगलां तुमच्या मास्टरान टिचरान तुमकां सांगो ना गे शिकतना ताजे मती दड्ड जाल्यात आपूण सबूतवंत म्हूण लेखतले ते निजायकी पिशे जावंक पावले हेच संवसारांत आपूण बिझनेस आपूण चलयता संस्था आपूण चलयता व्हडलें हें काय इस्कॉल व्हडलें आस्पत्रे व्हडलें कितें आनी कितें इन्स्टिट्यूट संस्थाच्या जायन कितेंय तूं कर कितें म्हणटा देवाचे उतार आपूण सबूतवंत म्हूण लेखतले निजायकी पिशे जावंक पावल्यात तांणी अमर देवाची महिमा अमर वडा सांगल्या ताजी सकत कितें म्हण तुका कळीत जाता जाल्यार तूं ताच्या अमरपणांत भागीदार जाताय अमर देवाची महिमा विनाशी मनशांच्या आतां एका विनाशी म्हणजे नासावन वेच्या मनशांच्या सुकण्यांच्या मनजातींच्या आनी जीवदाळींच्या रुपण्यांनी बदलून घेतली मनजातीक रसलिंगी आशिल्ल्यो हांवें हाज्या पयलीं सांगली इतलो ल्हानसो तुमकां सुत्रां दिलां हांवें वय मू
कितें रसल्लें ताका तुमी मान दिवंक वचनाकात. कितें आसल्लें ताका मात्र मान दिया वय कितें. आनी कितें आसल्लें कोण आसलो बाप आसलो कोण आसलो पूत आसलो कोण आसलो पवित्रात्मा आसलो कोण आसलें देवाचें उतार. ये 4 संगती सोडून उरलें कितें आसलें. ह्यो 4 संगती सोडून ह्यो सत उगडापी करच्यो 4 संगती सोडून उरलें कितें आसलें. सगळें रसल्लें. सर्ग रसल्लो पृथ्वी रसल्ली. देखून सर्ग आनी संवसाराचें रचणारा म्हणटा आमी. सृश्टी करतारा म्हणटा आमी. इतलेंच पुरो ल्हानशें सुत्रां. रसल्या खंयच्या वस्तूक आमी देवाचो स्थानमान दिवंक ना. रचणाराक मात रचणाराक तुमी सांडो रचनाची पुजा करे पोर्तोलोशी राबतांचे तिसरे पिळगे पर्यान बापायच्या त्या पातकाक शिक्षा लाभता भुरग्याक केदींच तांकां लाबाशिना शांती या संवसारांत जनाजा मनशा देवाक तुज्या सर्गांनी संवसाराचो तो राजा ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका देवाक तूं सोदी. मुखार वास देवाविशांतले सत देवाविशांतले जो आसा तो सो म्हणल्यार खऱ्या निजा देवाविशांतले सत तांणी फोट म्हूण काडलें रचणारा बदलाक तांणी रचनेकारा दान करून रचनेकारा दान केलें तिची सेवा केली आनी रचनेची सेवा केली. 25 बसले 25 हां. रचणारा बदलाक रचनेची सेवा केली. आज बाबा म्हणे रचणार कोण रचना कितें म्हळ्यार समजाचें. रचणार तूं रचना हांव तुजें नांव पवे जावं गांवान गांव. रचणार तूं रचना हांव तुजें नांव पवे जावं गांवान गांव. तुका सोम्या हांव अर्गां दिता तुजें वेचेत कृत्यांनी हाडटा तुजो दैवीक मोग घट करता तुका सदां सरसुना. हें कंतार ती किचीन तो नियाळ म्हळ्यार पुरो तुमकां कळटा. तुम्ही भाव भयणीनो रचलेल्याक रचनांक न्ही कोण आसा म्हणल्याक आमी वळखा जाय. देखून ते कितलें बरें कांतार आसा न्ही. वेळ आयला आराधनाचो आसलेल्या पातयेवचो वेळ आयला आराधनाचो आसलेल्या. ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು ದೇಹವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು ದೇಹವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು परम. पळय न्ही स्वतांक कशें तुमकां कंतारांत समजूनच्या रितीन घालून दिल्यात. आज ही वळख दिवची चड गरजेची. देवाचे उतार प्रगट करतले हर एकल्यान देवाची खरी वळख दिवची गरजेची. नाही रिती रिवाजो अपुर्व जातो आयले आनी हें करचें तें करचें आनी कितें करचें म्हणल्यार तें न्ही लोकांच्या तकलेचेर आमी दवरचें. खऱ्या निजाद्याची वळख जाल्यार मात्र ताची महिमा कितें ताचो वैभव कितें ताची सकत कितें ताची पदवी कितें ही जाणा आमची गरजेची भाव भयणीनो. हडोली भावान सांगलें न्ही ताका सगळें ताज्या हातांत आसा. नीट वाट या वांगटी वाट सगळें ताचें थंय आसा. तें ताका वळखल्या उपरांत तुका नीट वाटेन चलोवंक मात्र न्ही ताणें कितें बसयलां तें जडूंक कितें ताजें तावन येता तें सकट तुजें करून घेवंक वाटूक ती जाता. देखून हांगा कशें आमकां दाखोवन दिलां पळया. एक एक उतार आतां मतींत आटया वाचता मुखार. दिसतात त्या बऱ्या वस्तू देशी जो आसा ताची वळख करून घेवंक ती सकली ना न्ही. पळया न्ही सूर्य आपल्यान उदेलो गी आपल्यान तूप जालो गी चंद्र आपल्यान तूप जालो गी
काल दोग जाण सालूनाक आयल्यात आनी सालून कारूंक म्हणटा कालें करतात आमी शिकता कालें शिकतात इंग्लीश शिकता म्हणालो वय गी तुजो बापाय कालें करता ना अशें अशें करता तशें करता बापायचें नांव कितें म्हणटा केस काडून वय एकलो म्हणटा सनलायट म्हणालो अरे इंग्लीश शिकला सनलायट सनलायट वय म्हळ्यार ताजें नांव सूर्यप्रकाश म्हणालो वय ताजो इश्ट आयलो तुज्या बापायचें नांव कितें मूनलायट म्हणालो तो म्हळ्यार चंद्रप्रकाश म्हणालो पण आज मूनलायट आनी सनलायट म्हळ्यार सूर्य कोणातून आयला संद कोणातून आयला देखून हर एका रस्त्यान कितें करूंक आसा किर्तन 140 आनी 8 ही शिकोवन आज सगळो दीस दिल्यार मुग्दोवची ना तितली आसा आयका किर्तन 140 आनी 8 148 वर्स 1 कितें म्हणटा हालेलुया हालेलुया सर्गार्थांव सर्वेस्पराची स्तुती करा सर्गार्थांव सर्वेस्पराची स्तुती करा उंसर्गीताची स्तुती करा उंसर्गीताची स्तुती करा सगळ्या ताच्या दुतानो ताची स्तुती करा सगळ्या ताच्या दळबारानो ताची स्तुती करा सूर्य आनी चंद्रमा सूर्या स्तुती कर चंद्र स्तुती कर देखून आमी ते कांतार केला सूर्य तुका नावाडटा चंद्र तुका वर्णिता पृथ्वी तुका वाकांत धैर्य तुका गाजयता सूर्य तुका नावाडता चंद्र तुका वर्णिता पृथ्वी तुका वाकांत धैर्य तुका गाजयता आमी सोम्याची स्तुती करया आमी सोम्याची महिमा गावया आमी सोम्याची स्तुती करया आमी सोम्याची महिमा गावया सूर्य देवान रसल्लो देखून हांगा बरें येयला सूर्या आनी चंद्रमा ताची स्तुती करा परजळीत नेकेत्रांनोय ताची स्तुती करा उंचायंतल्या उंसर्गा आकाशा ताची स्तुती कर मोळबावयल्या उदका पावसा ताची स्तुती कर बेस्टन्स तेंकां तर वडोल तुमी म्हणल्या पळय ते आमी बेस्टन्स कडूंक ना तांचो सगळें आसता तुमकां कोणे कोणे कशी स्तुती करीचे म्हणून खंयचे तेंकां तर सर्वेस्पराक वाखाना रसनानो दुनिया देवाक ताच्या दुतानो सर्वेस्पराक वाखाना तुमी रसनानो तुमी हांगा सांगासले हर एकल्यांनी कोण रसणार आनी कितें रसना समजाचे आनी रसनाक ना स्थानमान ते सरळ रसना न्ही आतां तुमकां विज्ञायक मेळटलें सरळ रसना आनी रसनाराक नांव वाडूंक आसा वाखाणूंक आसा स्तुती करूंक आसा ताची सेवा करूंक आसा देखून आतां वास पयल्या वचपान कितें म्हणलां घडलेल्या वस्तूंक चीत दिवन घडणाराक ती वळखूंक नात पळया न्ही घडलेले वस्तू रसलेल्या वस्तूक तांणी चीत दिलां रसलेले हर एक जाय मनशाक सूर्य जाय की नाका देखून तूं सोलार घाला संद जाय की नाका नाका देखून दिसाचो सूर्य आसल्यार बरी कृशी येता आनी राती चंद्र आसल्यार बरें करून निंगी उत्पन्न जाता निंगी ही रसना जाय कितें वाचलें तें घडणाराक घडलेल्या वस्तूंक चीत दिवन घडलेल्या वस्तूंक चीत दिता आमी घडणाराक ती वळखूंक नात घडलेले वस्तू पुरो आमकां मतीक इमिडियटली येतात सूर्य चंद्र नखेत्रां आकाश पावस वत हिंव आनी कितें दर्यो न्हंयो बांयो पुराय गुडे दोंगर फलकी रूख झाडां फुलां फळां सगळें आमच्या मतीक येता पूण रसनाराक आमी वळखना आनी उजो वारें वा जडजडीत वारें नखेत्र मंडळ उदकाचो लोट वा आकाशाचे दिवे ही सगळीं संवसार चलोवपी देव म्हूण ती समजली जायते पिशी जाल्यांत सूर्य संवसार चलयता चंद्र संवसार चलयता नखेत्रां निंगी आज सबार जाण पळय ज्योतिश सशी येतात आनी ते माट मंत्र करच्या सशीन येतात ह्या काले वारा भविश्य सांगच्या सशी येतात वय मू तांणी कोणाक मुखार दोन तुमचे ज्योतिश सांगचे नक्षत्र मंडला तुझे नक्षत्र सांगता म्हणून तुझे केल्यान कोणे नक्षत्र तुझे फ्युचर म्हणटा आमी तुझे जिवीत नक्षत्रांत आसा की नक्षत्र रसलेल्या रसणाराच्या हातांत आसा मागीर वारा भविश्य कित्याक पळयतात हात कित्याक दाखयतात ज्योतिशा लागीं कित्याक येतात माट मंत्र कित्याक फाटी येतात ओ दीस तो दीस म्हण कित्याक आज हा मास नाका तो मासा वेचे म्हणून कित्याक रावतात
कित्याक अशें गलात घरां बरोवन अवस्वर 4 आनी वळ 10 सांगता न्ही गलेशियन चॅप्टर 4 वर्स 10 देवाची वळख नातल्यानी मात अशें करचें खंय ऐका दिसांचो आनी म्हयन्यांचो काळांचो आनी वर्सांचो आचार तुमी चलयतात वर्साचो आचार तुमी चलयतात आमचे रेस्टॉरंट जाय म्हणून सुमार 2 हप्त्या पयलीं आयले जायते म्हणून मागीर सांगलें फाल्यां 8 वरां सांगता म्हणून कित्याक 8 वरां 6 वरां भितर सांग ना 8 वरां भितर आमच्या बोटाक कापोवन हाडूंक आसा ताका आपोवनान दाखोवंक आसा सारकें आसा की ना म्हणून मागीर समजल्या उपरांत बरं 8 वरां तुका फोन करता म्हणून सोमा 8 वरां फोन केला म्हाका त्या दळावन जेवणाक गेला हाज्या मुहूर्ता वेळार म्हणजे ना उठात समय ताचे जाल्ल्या उपरांत आतां जावन सांगून सुमार एक 2-3 हप्ते जाले सांगल्या उपरांत ना आमी ह्या म्हयन्याच्या 28 तारखेर सुरू करूं ताच्या पयलीं सुरू करूंक ना कित्याक म्हळ्यार अजून आदीन आतां मुहूर्ता 2 हप्त्यांची बिझनेस घ्यायला हांकां खबर ना आमकां न्ही तांकां लॉस होय की न्ही आतां हे 2 हप्ते तांणी हें केलें जाल्यार तांकां इल्लें तांच्या दिसपट्याक रस मेळटा की ना तांचे पिशेपण गाणी घेवन तशें तुमी गाणी आहात गी हे वर्स बरें न्ही देखो येवच्या वर्सां हांव खासदार जाता म्हूण कोणी रावल्यान गी येवच्या वर्सां हांव घर बांदता म्हूण रावल्यान गी आसा जावं पुरो तुमचे मदें कोणी इसवी बरी न्ही म्हणून हांगा कितें बरयलां दिसाचो म्हयन्यांचो काळांचो आनी वर्सांचो आचार तुमी चलयतात वर्सांचो आचार तुमी चलयतात वास मुखार तुमचे खातीर हांवें काडलेली वावंट कांय व्यर्थ जाता कसो रडटा पळया पावलू देवाची खरी वळख दिल्या उपरांत तुमी तुमचो आचार विचार आनी तूं दवरून तुमी ह्या बायल्या आचारांत विचारांत आनी काय म्हणटात रिती रिवाजांत तुमी जिवन आसात तुमचे खातीर काडिल्लो वावर कांय व्यर्थ जाता काय म्हूण म्हाका बेन दिसता म्हाका कितें बेन दिसता ह्या पावलू कितें शिबिरांत म्हाका तुमकां देवाच्या उतरावरी तुमकां देवाक लागीं लागीं हाडूं पळयतना थोडे आसूंक पुरो तुमचे मदें तुमकां फाटीं संवसाराचें व्हरूंक हें करचें तें करचें म्हणून आतां आसा बरो थोड्यांक आनी कितें धन रावल्यात आमी मुखार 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 वचून सोम्याच्या एकवटांत रावच्या बदला ती शिबिरांत म्हाकाय आसा पावलूक आसली देखून जेजूच्या एकवटांत आसचें जेजूच्या मोगांत आसचें रचणाराक आमी दीस आनी रात म्हणल्यार बरी वेळ मेळटा ना मदीं बरी ताच्या पांयां तळा बसचें गरजेचें आतां फाटीं वास मुखार ह्या वस्तूंचे सोबायेक बुलोवन तांणी ह्यो देव म्हूण लेखल्यो जाल्यार तांचो धनी ताचे प्रास श्रेश्ठ म्हूण तांणी समजून घेवंक जाय आसलें न्ही पळया न्ही प्रत्येकाची सोबाय पळोवन म्हणजे हाका खंय प्रत्येची सोबाय पळय अंतराळार ओपतात याची लारां गाजतात पळय वाकांतात मनशा ताळे मळबार सूर्य प्रकाश पृथ्वीर उस्वाळ उठ मनशा तूं जागो तुझा रसनार तुका मेळ कितलें बरें कांतार वैग मू कोण बरयल्लें बा जावीत कशें बरयलां वय मू तुमी म्हाका पळयनाकात पवित्र ज्ञान उगडापें केल्लीं सतांय देखून सतां उसारचीं गितां पवित्र म्हणजे खाम पळया बांबनी थोडी वटी हांव तूं विचमीत पावता अब्बा कितलो बरो तूं सोम्या कितलो बरो तूं पवित्र आत्म्या तुमकां हें पळय मती घेना गे जर तर तुजें तें तो पवित्र आत्मा आसा जाल्यार मात्र आमी मरये बरी स्तुती करून सांगता म्हजो जीव सर्वेस्पराची आसा जाल्यार मात्र नंदरान सुरू केलें म्हणून मात्र तुमी मुखार शितात आत्म्याची कृपा दी आत्मा तुका देव न्ही जाल्ल्यांक महिमा दिवंक सोडिना पवित्र न्हू तो म्हाका महिमा दितलो म्हणांक ना जेजू न्हू जुवांस वांजेला वचो 16 आनी 14 जॉन 16:14 अशें तो म्हाका महिमा दितलो म्हणजे जेजून सांगलां आनी तुमकां कळयतलो तो म्हजे तावन त्यो स संगती तो म्हजे तावन घेतलो आनी अशें म्हाका महिमा दितलो पळय एक मतयां पळया इतली दिल्या उपरांत तुमकां रूस मेळना गे सांगा मेळना ना रसनाची स्तुती करूंक सेवा करूंक ताका आनी की चड आनी चड वाक काडूंक ना वाडूंक आनी हांगा कितें आमी आयकलें
पृथ्वीची सोबाय पळोवन तांणी ह्यो देव म्हूण लेखल्यो जाल्यार पळया न्ही सूर्य सोंपता चंद्र सोंपता नखेत्रां सोंपतात हो इद्यो देव म्हणून तरी रचलेलो देव कितलो सोबीत आसाचे देवा रचली रचना पळया न्ही हर एक रचना कितली सोबीत वय की न्ही वय की न्ही देवा रचले हर एक सोबीत वय की न्ही मनशान केल्ले मात्र राती सोंपता लायट गेल्यार मात्र दिसाक ताजी पुराय कळटा आसली वय की न्ही तुमचे मेका बी तशेंच ते राती महात उजवाडांत काल म्हणटात जळजळटा दिसाक पळयल्यार नाका सांगूंक नाका खंय तान उठोन आयलिंगी म्हणून देखून कोणाची सोबाय पळयल्यार रचनाराक नावाड ताका तुवें सोबीत करून रचलाय ताका तुवें असो देण्यानी बरलाय रचनाराक जायची महिमा ह्या देण्यानी हें बरलेलें एका भयणीन एक बरोवन दिला तुमच्या मुखार हांव वाचतां तें कित्याक म्हळ्यार तें गरजेचें ती भयण हांगा आसा तुमचे मदें वाडावळचे रीत जाल्ल्या उपरांत एक बरें करून अर्गां जावन म्हळ्यार देवाक अर्गां जावन एक ल्हानशें एक अर्गां मागणें ताणें बरयलां ह्या वर्सा 2 ग्रोथ रिट्रीट करूंक अवकाश करून दिल्ल्या आमच्या आत्मीक फादर जेरी खातीर देवाक जावं अर्गां ही सुवात प्रगट करूंक हांव उमेदीन आसता देवाचे उतार सांगता फादर जेरेनी 4 आत्मीक भाव पासत गायन करतल्या भाव भयणी पासत देवाचे उतार दिता आसतना आमकां सोडोवन स्पश्ट सुडाळ रितीन वासच्या भाव भयणी पासत हांव देवाक अर्गां दितां पळया अर्गां कित्याक कोणाक म्हणून मात्र न्ही दखले ओपारी वरवीं आनी एक्शन गितां वरवीं नटना वरवीं आमच्या माय भाशेंत देवाच्या उतरांची तान आमचे थंय चडयल्ल्या खातीर देवाक जावं अर्गां देवाची उतरां आमची आत्मीक भूक थांबोवन तशेंच कुडीची बरी भलायकी आमकां मेळचे खातीर जेवण तयार करून दिलां त्या सर भाव भयणी खातीर देवाक अर्गां ह्या जाग्यार नितळ शांत वातावरण बरी फेसिलिटी रूम्स डॉमेट्री हर एक सवलत्यो आमकां कोणाकी हरकत जायनासतना म्हणल्यार बरी हें आमकां तयार केल्यात देवाक जावं अर्गां ल्हान भुरग्यां तावन प्रायमंत पिडेस्त म्हणसर हांगासर आसात कसलेंच डिस्टर्बन्स नासतना अडकळ नासतना आमकां बरें करून आयकूंक फाव केल्ल्या धन्य देवाक जावं अर्गां प्रत्येक जावन हांगा बिल्डींग बांदूंक आमचे कडेन एक पयसो आमचे लागीं दिया म्हूण विचारूंक ना हांगा आयिल्ल्यांनी एक वा दोगां जाणांक आपोवन हाडून तांचे आत्मे बचाव करचे प्रयत्न करया आनी ह्या मिसावांत चड आनी चड जाणांक करी देवाची स्वताची सुवार्थ दिवंक आदार जोडया हर एकल्याचे हात मेळोया सर गरजां पासत मागोया हप्त्यांत एक दीस जाल्यार मागणे 8 ते 4 वरां म्हणसर जेच्या पांयां तळा करसूंक देवा सुशी आमी येया म्हणून बरें म्हण वय की न्ही देवाक वळखल्या मात आमी देवाक अर्गां दिता ना जाल्यार अर्गां दिना कितें हें सकट तुका आनी म्हाका आमकां हांगा लाभाशें केलां मेळाशें केलां कोणें ताका वळखल्या ताज्या भुरग्यांक वय मू दुसरे कडेन आसाय ह्या भयणी विशयांत आतां हांवें सांगलें न्ही 90 वर्सांची ती माय अशी सुटसुटीत आसा ती कितें म्हणटा जाणान की तुजें मन नितळ आसल्यार सगळें तुजें परिसर नितळ वारें नितळ उदक नितळ खंयचें जेवण नितळ न्हेसची मुस्तायकी नितळ तुजें घर नितळ घरा भोंवतणी नितळ तुवें खंय काम केल्यार तुजें वोट तुजें कितें म्हणटा केल्लें रांदचें तें तोटी नितळ म्हणटा ती कितें नितळ जाल्यार तरी तुमकां समजायचें आमच्या भारत देशांत आमची मोनां नितळ ना ते देखून आमचो परिसर पाश्चात्य गांवांत युरोपांत सगळें कित्याक नितळ आसा चिंतून पळय इल्लें चिंतू हांव केदाळ गुंडायक येता चिंतूंक त्या जाग्यांनी इतलें कर सगळें सोबीत आसा तुमच्यो न्हंयो कांय मेळनात कित्याक तेंची तळीं कांय मेळनात कित्याक तुमचे रस्ते मेळनात कित्याक तुमचे खंयचेय तांच्या घरा भोंवतणी मेळना कित्याक आज तुमच्या घरा भितर मेळ्ळें आसा जाल्यार घरा भोंवतणी मेळ्ळें आसा जाल्यार तुमकां समजायचें सांजेर वेताना म्हजें मन नितळ ना देखून म्हजें उस्तूर नितळ ना म्हजें मन नितळ ना देखून म्हजें कूड नितळ ना म्हजें मन नितळ ना देखून म्हजें कुजन नितळ ना म्हजें मन नितळ ना देखून हांवें जेवची वाटली पियोवन सुद्दां ग्लास नितळ ना इल्लें समजायचें भावा भयणीन कित्याक देवान रचतना कशें रचलां आनी कशें दवरलां अठराशें दवरलां गी देवान गेल्ली ती शिस्त आसा पळय आमी ताका म्हणटात लँडस्केपींग म्हणटा आमी लँडस्केपींग इंग्लिशान म्हळ्यार सोबोवचें कोणाय खंयच्या इंजिनियरीन जाता गी आर्किटेक्टावरीन जाता गी सोबोवंक बदला की देवान केल्लें पुराय ह्या संवसारी मनशान पिशेपणान कितें केलां ते गुडे दोंगर समात केल्यात आतां गुडे दोंगर ना देखून पावस कितले बडी धरणीर पडटा आनी लोटून व्हरता गुड्यार पडलो जाल्यार पडोवन हळू वळता आसलो सकट रुखांक जाय तितलें उदक दिवन मागीर इल्लें उणें जावन समातट्ट जाग्यार वेता आसलो हांव येतोय
आवरेतोय. सभार जाणांक कळीत ना भाव भयणीनो. देवान रस्ते कसं आम्ही ताळामाळा केला. आम्ही पुराय कितें म्हणटा धरण हें केल्या. कालच हांव न्यूज पळोवन आसलो आनी बेंगलोरांत काल अंडरग्रावंड 18 किलोमिटराचें कितें टनेल करूंक पळयतात खंय. तेकलो आनीकलो परिसर व्याधी कितें म्हणटा जाणान की ते करतना ती माती व्हरून खंय घालतात म्हणून विचारता. मात्र न्ही ते करतना 18 किलोमिटराच्या वयर आसले बिल्डिंगां घरां कितें जातात, रूख कितें जातात आनी ताचे वयर असलें पुराय बांदिल्लें कितें जायत म्हणून तो विचारता. हे पळय संवसारी मनशाक येना. देवान सगळें सोबीत करून रचला. देखून म्हणजे कंतार आसा न्ही ते कितें R8 संसाराचे रचन जालें देवाच्या उतरान. उजवाड फांकलो काळोख संपलो ताच्या एकासू. उजवाड फांकलो काळोख संपलो ताच्या. आणि उपरांत आसा न्ही चाराना तुमी आपली नियाळ करा. कशें त्या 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 जाग्यार देवान मांडून हाडिल्ली आस. वेगी वेगी धरण पुराय दर्यांत लिपतली मनशान केल्ल्या कर्मा खातीर. आनी तां सांगता आमी वेतल्या उदका भितर. देखून खंयचेच रस्न देव न्हय जाल्यार ह्या पिशापणांत कितें केलें सोभाय पळोवन तेच देव म्हूण तांणी जिंकलें. आनी म्हूण लिखल्यो जाल्यार तांचोदनी तांचे प्रास श्रेश्ठ म्हूण तांणी समजून घेवंक जाय आसलें. न्ही गी तुका म्हाका आमकां समजून आसा की न्ही. आमी रचनार तो रचना आहा आमी ताजे मुखार हांव तूं आमी कोण कांयच न्ही. धूळ माती वय मू वय की न्ही. ते केदाळ कळटा जाणान गे हांगा आसतना सगळें व्हडलें व्हडलें दिसता. व्हडलें बिल्डींग म्हूण तितकें वयर वसा. हेलिकॉप्टरार तुजें बिल्डींग केदें दिसता. विमानार वसा केदें दिसता. आनीक अंतरिक्षाच्या हाजेर म्हण गेल्यार वयर तुजें बिल्डींग दिसताय तूं दिसताय. हाजे पयलें सांगलां न्ही गे बाबा एंड्रून तूं विमानार बसलो म्हणटा म्हाका मनीस हांगा मुयो बरीच दिसता म्हणून. विमान आनी उबो ना वो विमाना भितर तसा आनी मुयो दिसता. त्यो मुयो त्यो सायबा तूं आनी कितें निर्ता साय म्हणालो की उबलो जाल्यार मनीस कितें दिसते पिसो खंयचो. तशें संवसारी जाणेवरी आमी कितें जाल्या तूं मुय जालें हांव पिसो जालो. मुखार ऐका. तांची पदवी आनी तांचें बळ तांकां विस्मीत करूंक पावली जाल्यार त्यो केल्यात तो तांचे प्रास चड पदवेदार म्हूण तांणी समजून घेवंक जाय आसलें. न्ही गी मनशाच्या जाणवान कितें परत सोदून काडला वय थोडे फुडें आमी विचमीत पावता न्ही गी. चायनान ते केल्लें पळय ते ब्रिड्ज पळयल्यार आनी खंय गुड्या वयर आनी बांदिल्ली दोंगरार बांदिल्ली पुराय व्हडले व्हडले खाट्टना पळय आमी विचमीत पावता वय मू. ताजे वयर कोण आसा. तो गुडो हालोवन बांदिल्ले सगळें गुड्या पोंदा घालूंक शकचो कोण आसा हांगा. हे मनशाक कळीत ना. ती भुंयकांपणी आयल्यार सगळें दाडा लागून पोंदा पडोवन कांय मेळचें ना म्हणलें समजून येना मनशाक. केदींगच मनशान केले 7 वंडर्स आतां जायते वंडर्स जाल्यात की हें प्रपंच जाल्ली इरुवा काल म्हणटात 7 वंडर्स म्हळ्यार कितें अद्भुतागळू. अद्भुतांनी भूतागळू समजाता तुमकां. आद सोडा ये न्हू ते बुतूत. देखून हांवें आनी तुवें आमच्या रचनाराक वळखूंचें चड गरजेचें. कित्याक म्हाका तुका आनी म्हाका हांगा खंयच्या पर्वतार बसूंक ना खंयच्या न्हंय तडीर बसूंक ना दर्या तडीर बसूंक ना. खंय वसूंक आसा हें सगळें सोडून उतरोवन वसूंक आसा. देखून पूर्ण लोकांक आनी कितें समजून येना. तुका आनी म्हाका आमकां तरी इल्ली समजून येयची. देखून कित्याक रचनाच्या वडपणा आनी सोबाये वरवीं अनुमान करून तांच्या रचनाराक आमी वळखूंक पावता. न्ही देखून ताणें सांगलें पृथ्वीची सोबाय पळय आनी देवाक वर्णी जाय. फुलां पळय फळां पळय ती मासली पळय सुकणीं पळय सवजां पळय रचलां कसलो विविध तरान एका एका मनशाक पळय. करोडांचो बिलियन गटले लोक आसा वय मू. कोणी दोगी एक सारके आहात गी एक सारके खंय चायनात आसा जावं की पुरो आसल्यार बायल्यान एक सारके जे भितरले एक सारके आसा तांची चिंतना एक सारके आसा ते तांचे बरेपण खोटेपण एक सारके आसा ना जाल्यार मनीस पळय आनी वळखना.
देखून नाचले वळखाना मनीस आपल्या पेल्या समजना तो आपल्या देवा. वळखाना मनीस आपल्या पेल्या समजना तो आपल्या देवा. खंय गेला मग खंय गेला दे खंयसर पावलाय तूं खंय गेला मग खंय गेला खंयसर पावलाय तूं. देखून आज आमी आनी कालतें जायचे देवाचें उतर आयकून स्वरस्परा मुखार जो आसा तो साव म्हणल्या देवा मुखार. आनी कितें तरी ह्या मनशांचो गुन्यांव व्हड न्हय, कित्याक देवाक सोदतना आनी तो मेळचे खातीर रत्रेकतना ती वाट चुकोवन गेली जावेत. न्ही आमी वाट चुकोवन गेल्ल्या संवसाच्या जानव्या वरवीं हेरांच्या जावं पुरो. आमी चिंतलें ह्या सेवकाची जानवाय त्या सेवकाची जानवाय ती खरीच जानवाय म्हणून सत म्हणून. साबारपेटी आमी पटोवन पडल्या. कित्याक पटोवन पडल्या? हाज्या पयलें सांगलां माथेवाच्या वंदेलांत 22:29 मॅथ्यू 22:29. आमी कित्याक पटोवन पडल्या? जेजून तांकां जाप दिवन म्हणलें, कितून पर्यंत तुमी फटवून कितून पर्यंत आमी पटोवन पडल्या? तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजून ते दाळ आमकां पवित्र पुस्तकाची जानवाय नातली. 33 वर्सां म्हाका पवित्र पुस्तकाची जानवाय नातली देखून हांव पटोवन पडलो. ह्या 31 वर्सांत हांव न्हू पवित्र पुस्तकाची जानवाय देवान म्हाका दिल्या देखून हांव पटोवन पडना. देवाक दिवचो स्थान मान केदींकच देव न्ही जाल्ल्यांक दिवंक वचना चुकोन येना. जावं पुरो आमी चुकोन गेल्ल्या देखून आमी म्हणटा पळय हांव ती शेळी तुका चुकोन गेली तुजे थंय व्हड म्हाका पयसरूंक सोडनाका. पळय हांव ती शेळी तुका चुकोन गेली तुजे थंय व्हड म्हाका पयसरूंक. आमी चुकोन गेल्ल्या मात न्ही थोडे फावटी आतां आमी चुकोन येता भाव भयणीनो. उपदेशक अवस्व 7 आनी वळू 20 ऐका. साबारपेटी आमी चिंता आतां आमी घट्ट नीट फिट्ट म्हण ना. हर एका घडये देखून तो विनोनीच्या मागण्या वेळार आमी आमचे चिंतनांनी शब्दांनी भोगनांनी करण्यांनी केले दिश्टींनी केले आयकोन्यान केले ह्या खंयच्याय ना समजून केल्ली पातकां उडासा काडचे खातीर अर्दो घंटो आमी काकळूत मागता. त्याच खातीर कितें म्हणलां ती केदींच पाताक करिनासता. केदींकच पाताक करिनासता. फकत बरें करूंक शकचे तितलो प्रामाणीक मनीस. फकत बरें करूंक सोदचे तितलो प्रामाणीक मनीस पृथ्वीर कोणूच ना. कोणूच ना. आतां देवाक वळखल्या उपरांत ती बरेंच करता म्हणलंय ना कोणी ना. निमानो श्वास पर्यंत आमकांच आमी कालतें करूंक आसा. खंय तरी आमी चुकता. देवाक दिवचो वेळ घी स्थान घी मान घी ह्या करची सेवा घी खंय तरी आमी परतेन वाच ती वळ. केदींच पाताक करिनासता. केदींकच पाताक करिनासता. फकत बरें करूंक शकचे तितलो प्रामाणीक मनीस. फकत बरें करूंक सोदचे तितलो प्रामाणीक मनीस पृथ्वीर कोणूच ना. ह्या पृथ्वीर कोणूच ना एकलोय ना. देखून आमी त्या भिरांतीन जिवंक जाय. हांव खंय चुकलां हांवें खंय फटोवन पडलां खंय बापा तुका हांवें अपमान केला. हें गरजेचें भाव म्हयने हर एक घडी ह्या विशयांत कितें म्हणचे हें तपासणी करची या सोदना करची गरजेची. कितें वाचलें ते फाटी येवन वाच तरी ह्या मनशांचो गुन्यांव व्हड न्हय, कित्याक देवाक सोदतना आनी तो मेळचे खातीर रत्रेकतना ती वाट चुकोवन गेली जावेत. थोडे फावटी हाणें सांगलें सत ताणें सांगलें सत म्हणून न्ही. आसा बारपडी हाची तांची शिकोवन आयकोन आमी आडवाटेक गेल्लीं आसा. पूण खरी शिकोवन कोण दिता? सेवाक दिता की पवित्र पुस्तक दिता? पवित्र पुस्तक दिता. आनी पवित्र पुस्तकाची खंयची एक उतर काडून बसचें न्ही आमी. सगळो पवित्र पुस्तक कोणा विशयान सांगता? सगळें उतर कोणा तें संपूर्ण जालां? ते बाई हें उतर जेजू तें संपूर्ण जालां तरी जेजूक आमी मुखार दवरून करचें. जेजू आसलो जाल्यार हें करतो गी तें करतो गी हें करूंक लायतो गी तें करूंक लायतो गी हें सांगतो गी तें सांगतो गी हें गरजेचें. उतार सांगता एक पूण तें उतार जेजून कशें पाळलें तें आमी मोती काडीचे. त्या संदर्भात तें आमकां आवय जेजू आसलो तर त्या परिस्थितींत कितें करतो? साबात पाळतो की ह्या साबाता दिसा पडुल्ल्या त्या पाड्याक वयर काडतो? सांगा. साबात पाळतो न्ही
त्या पाड्याक आमला समजाले तुमका साबात प्रास वरतो हांगा आसा न्ही आनी मनशापत साबात असो धनी सगळ्यांक कितेंय आमी देवाचें उतर दिल्यार पयलें देवान जेजून कशें देवाचो मोग केलो कशें बापाची खुशी केली कशें ताका संपूर्ण तरान समर्पीत केलो क्रिस्ताच्या मरणा पर्यंत कसो विदेश जालो हे आमी जेजू ती निमाणे आमी कोणाक मुखार दवरची खंयच्या सेवकाक न्ही किंवा व्हडलो सेवक न्ही सांताक देखून तो तुमकां आनी एक तुमकां म्हजें एक ल्हानशें एक अशें देवाचें उतर वाचता वाचतना म्हज्या मतीक आयिल्लो हांगा कितें बरलां किर्तन 140:8 ओळ 2 पयली ओळ कितें म्हणटा हालेलुया हालेलुया सर्गांत हांव सर्वेस्पराची सर्गांत सर्वेस्पराची स्तुती करा सर्गीताची सर्गीताची स्तुती करा सगळ्या ताच्या दुतानो ताची स्तुती करा सगळ्या ताच्या दळबारानो ताची स्तुती करा सूर्य आनी दुतानो ताची स्तुती करा दळबारानो ताची स्तुती करा वय मुनीस व्हरतो गी दूत देवदूत आंज बडवे व्हरते कोण श्रेष्ठ मुनीस श्रेष्ठ गी देवदूत श्रेष्ठ कीर्तन 8:5 ऐका मनशाक देवदूतां प्रास ल्हान केला म्हणटा देवाचें उतर ऐका तरी पूण तुवें ताका देवदूतां प्रास इल्लो ल्हान केलाय कितें केला तरी संवसार सांडून गेल्ले मनीस तुमी तांकां देवदूतां वयर दवरल्यात गी सांगा देवदूतांक तांकां कितें करूंक सांगलां स्तुती करूंक सांगलां वय की न्ही आनी कोणाक देवदूत आनी कोण सगळ्या ताच्या दळबारानो म्हळ्यार दळबार म्हळ्यार कोण सर्गीचो दळबार म्हळ्यार कोण ते सोयिस्माल गडे आनी कोण शराफिमू चेरुबिमू श्रेष्ठ बडवे राखण बडवे आनी कोण ताची स्तुती करूंक म्हण नमी येतले सगळ्यो दळबार आनी त्या दळबारांत कोण आसात मात न्ही जेजू कोळ काडले दवे न्हेसिल्ले आसात ना श्रेष्ठ मालगडे शेगुणी जिनी जेल आसात की ना तांकां कितें सांगलां तांकां स्तुती करूंक आसा तुका आमचे वनी कोण पयलें गेल्यात ती सिंहासनाचेर बसून नात तांकां तुमी आपोवंक तांचे कडेन तुमकां दिसाय मागूंक ते स्तुती करनंत आसात देखून ताणें केल्लें तें कांतार आंजा सोवे देवदूता सोवे गावया आमी गी उल्हासाचे आंजा सोवे देवदूता सोवे गावया आमी गी उल्हासा देखून तो ती सगळी सिडी ह्या सताचेर हांवें म्हणून हाडली साश्टांग नमन करून बापाक दिनवास्य तकल्यो आमच्यो बागोवन देवाक नांव गान्या दिंबेर पळोवन नमस्कार करया धूप धुंपोवन ताची स्तुती करुया समजायचें तुमकां देवाक वळख केल्या उपरांत हें सकट साध्य बाबनी हें पळय नाका जाल्यार आमी करूंक वचना खाली सगळ्या काळजार म्हणून सुकतेनात मी ताजो मोग करूंक शकता स्तुती करूंक शकता आराधन करूंक शकता सेवा करूंक शकता आज तूं हांगा येयचें हांगा आयले हांगा म्हणल्यार आमकां आतां विचारया आनी की ह्या संवसाराक पळोवन आनी कोणाक पळोवन आनी कोणाक भियोन आमी जिवन सांगी जेजून सांगलें वय मू सैताना कितें म्हळें जेजून लुकास वांजेला 4:8 गिनू कितें बरयलां जेजून ताका जाप दिवन म्हळें सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर ताची एकल्याची मात्र सेवा कर आज आमी आराधन करता आसतना आनी की चड आनी चड हांव वळख काडल्या म्हज्या देवाक हांव आराधन करता जो आसा ताका हांव आराधन करता म्हाका रसलेल्याक हांव आराधन करता म्हाका जीव दिल्या जीवदाताराक हांव आराधन करता म्हाका बक्षिल्ल्या आकाकुलदाराक हांव आराधन करता म्हाका सुटका सोडून दिल्या सोडोनदाराक हांव आराधन करता पळया त्या झाडार तुजी कितें म्हणटा ती आत्मीक जिणी आनी कशी सुफळ जाता मात न्ही कशी परस जळटा मुखार वाचा आज ताणें केल्ल्या वस्तू मदें रावून तांचो ठाव घेताना तांचे बायले रूप पळोवन ती बोलतात एका काळार हांव ह्या संवसारा पळोवन बोलुल्लो म्हणजे कंतन आशेल्लो तानेल्लो संवसाराच्या राजा बोलुल्लो
लाभ जाल्लो तात्कालिक सोका परत्यान वाचती वळ ताणे केल्ल्या वस्तूमध्ये रावून तांचो ठाव घेताना तांचे बायले रूप पळोवन ती बोलतात कित्याक दिसत्यो वस्तू सोबीत आसात निंगी दिसचे वस्तू सोबीत आसात मनीस सोबायक बोलला हर एका रितीन वय की बळ खानाची सोबाय जावन दी न्हेसनाची सोबाय जावन दी खंयची सोबाय खान सोबयता हॉटेलान ती खान सोबयल्याच दिता ते सांगा तुमी घरा रांदिल्ले सोबोवन दितात की सांगा हॉटेलान दिता ना पोंदा काले आसा बेलशेल्ले कोणाक गुत्तू वयर काले घालतात डेकोरेशन डेकोरेशन पियावचें डेकोरेशन आनी काले टोमॅटोचें डेकोरेशन आनी काले कॉलीफ्लावराचें डेकोरेशन कॅबेजीचें डेकोरेशन कोले काले करतात म्हणून आज मनीस सोबायक पळोवन बोलला हर एका रितीन हर एक सोबाय तुमी उस्तर घेताना कसली पळोवन घेतात वट्राशी घेतात ती हां सोबीत साजे कोण उस्तर घे तुवें हां तुवें सोबीत साजे उस्तर सोबीत आसाचे वय वय की न्ही घर सोबीत दिसाचे वय की नाका गार्डन सोबीत आसाची नाका देखून दवरलीन झाडां दवरतात की विविध तरेची दवरतात सांगा सोबाय सोबाय कितले सत पळया आज मनीस पृथ्वेच्या सोबायक बोलला पण ती सोबयल्ल्या रचणाराक विसराला आज आमी कितले घालते जायचे तुमी कितलो सोबीत न्ही सकाळी उठतानंतर म्हजे मुखार तुवें दवरले सोबीत फुलां न्ही बरी बरी फळां आमच्या मतीक येयचे विविध तरेची रांदय विविध तरेची माशली विविध तरेची सुकणी विविध तरेची कितें गोरवां मनजत्यो आमी तांकां बोलचे न्ही तांकां पळोवन कोणाक वळखोवचें हां रचणाराक वळखोवचें चड गरजेचें आनी माने तरी तांकां गुन्यांव ना म्हूण सांगूंक जायना कित्याक संवसार असो ठाव घेवंक तांकां इतली जाणवाय आसा जाल्यार ताच्या धन्याक हाचे प्रासवेगी सोदून काडूंक तांच्यान कित्याक जालें ना मनीस पुरो सोदून काडटा भांगर सोदून काडची जाणवाय आसा वय भांगर खंय आसा आकाशार आसा काय पोंदा आसा वय मू दर्या भितर वचून पोंदा वचून मोतयां सोदून काडची जाणवाय आसा वय मू पळयान गे खंय खंय गेला मनीस कितून पावला मनीस जाल्यार रचणाराक तांणी सांडला देखून तेका तर आमगे रचणाराक तुमी सांडून रचनांची पुजा केली बर्तोलो शिराप तांचे तिसरे पिळगे पर्यंत बापायच्या त्या पातकांक शिक्षा लाभता भुरग्यांक खेदीस तांकां लाभाशिना शांती ह्या संवसाराक जाना जा मनशा तुझ्या सर्गांनी संवसारास तो राजा ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका ताचे भाय दुसऱ्या देवाक तूं आतां इतून पर्यंत आयकल्लें जें उतार कितलें सत म्हणलें आतां कीर्तन 148 वाचून काड तेन्ना आमकां समजता रचलेल्या हर एका रचनेन कोणाकच सोडिनासतना हर एका रचनेन रचणाराची स्तुती करूंक आसा सेवा करूंक आसा ताका वळखूंक आसा नांव वाडूंक आसा एका आतां मुखार वास दुसऱ्या वळीन तावन सूर्या संद्रेमा सूर्य आनी संद्रेमा पळया सूर्याक नांव कितें सांगलां फरमायलां ताची स्तुती करा साजी रचनाची स्तुती कर परजळीत नकेत्रांनोय ताची स्तुती करा ताची स्तुती कर उंचायेंतल्या उंच सर्गा ताची स्तुती कर आकाशाय ताची स्तुती कर मळबावयल्या उदका ताची स्तुती कर पावसा स्तुती कर सर्वेस्प्रच्या नांवाची ती स्तुती करूं कोणाची स्तुती करीजे रचणाराची स्तुती करीजे आनी कित्याक ताणें आदेश दिलो आनी तांची सृश्टी जाली वय की न्ही उत्पत्ती ग्रंथा वचून एक सगळे आमी वाचल्यार ताणें आदेश दिलो म्हळें वय की न्ही आनी जालें वय की न्ही उजवाड जावं म्हळें उजवाड वय की न्ही आनी कितें आकाश आनी भुमी विंगड जावं म्हळें जाली की ना ताणें आदेश दिलो आनी सकट जालें ताणें तांकां ससनाच्या ससनाक स्थापीत केल्यान तांकां दिली आज्ञा ती केदीस मोडिनात आनी पळया न्ही एक उतार कितलें सत पळया तांकां रचयल्लें खंयच्या उद्देशान वय की
आनी त्या उद्देशा खातीर रसले केन्नाच त्या उद्देशा भायर ती वचोंक ना. सूर्य तेंच करनासा, चंद्र तेंच करनासा, हर एक रचना पूण मनीस पुरो अमतें घाला वय मनशान. पळय न्ही तरी रचना कितली भाग्य मनीत. देखून त्या रचनाक देवानी की पोसता. मनीस मात्र आपल्या दिसपट्ट्या ग्रासा खातीर दीस रात वावरता. खंयची मनशां ती वावरची पळयल्या तुमी? सुकणी वावरची पळयल्या? हे खंयच्यो जीव धाळ्यो ह्या माशल्यो वावरची पळयल्या? कोण वावरता? कित्याक? रचनाराक वळखना. देखून देखून आमी बेश्टे म्हणून रचलो देव आमकां पोसता, पोसो देव आमकां. स्तुती करुया, वाखाणुया, स्तुती करुया सर्वेस्परा, वाखाणुया. आनी खऱ्यांनी देवाची वळख जाल्ल्या उपरांत हांव सांगता तुमकां, म्हाका ह्या देवाची खरी वळख जाल्ल्या उपरांत त्या घडयेंतल्यान ह्या घडये पण काली हाजे अर्गान दितना हांवें सांगलें खंयचेंच म्हाका एका दिसाकी म्हाका रीण कितें म्हणटार दिवंक राखोवंक पडोना. रीण म्हळ्यार कितें पेमेंट. ह्या फाटल्या 31 वर्सांत हांव पळयतां एका दिसाकी आज ना फाल्यां दिता म्हूण सांगूंक म्हाका मेळना. कितलीं कामां जाल्यांत, कितलीं कामां जाल्यांत. कोणाचें कितें बील दिवंक आसा जाल्यार हांवें 2-3 फावटी तांकां परत्यान परत सांगून आपोवनान दिल्या शिवाय कोणें बिल्लान दिता ना आज ना फाल्यां दिता म्हणची एक परिस्थिती येवंकूच ना. येदोळ येवंक ना आनी येवची ना. अर्थ कितें? अर्थ कितें? तूं म्हजें काम कर, हांव तुजें काम करता. वय मू वय की न्ही? तितलो विश्वासी. मात्र कोणाय कडचें रीण काडूंक म्हाका पावना. येदोळ पर्यंत सोमेच्या सेवेंत आयिल्ल्या घडयेंतल्यान कोणाय कडेन रीण काणयोवंक देवान म्हाका सोडूंक ना. आतां ना तूं दी मागीर कलेक्शन जाल्ल्या उपरांत तुका पाटीन दिता म्हूण रीण काणयोवंक म्हाका तसो अवकाश येवना. कितें समजायचें? कितें समजायचें? तूं ताजें काम करतना तो तुज्या हर एका गरजांत तो पावता. देखीक हांवें ते कंतार केलें जेनियेच्या पैनार सम्य म्हजो कर मग तो, जेनियेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तो, जेनियेच्या पैनार सम्य म्हजो कर मग तो, जेनियेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो. थोडे फावटी हांव मीच पावता. हांव म्हजेतल्याक अशें सोम्याक वाकानतना आरसितना हांव कितलो बरो तूं सोम्या, कितलो विश्वासी तूं बाबा. वैगिनिंगी पळया, ताका विश्वासी रावन पळया, ताजी सेवा करून पळया, ताजो मोग करून पळया, ताका अर्गान दिवन ताजी स्तुती करून ताका वाखाणून पळया. आनी कितें कितें दिता दिवंक तो कुशी व्हरता. देखून तूं मुखार वाचता किर्तन 148 मुखार. आनी कोण? पृथ्वीर तावन सर्वेस्पराची स्तुती करा. पृथ्वीर आसतना स्तुती करा, मेल्ल्या उपरांत स्तुती करून जायनात. वय मू पाटी किर्तन 115:20 कितें सांगता? किर्तन 115:20 मरोन गेल्यान मेल्ल्या उपरांत स्तुती करूंक जायना. मरोन गेल्यान ती फोंडान देवल्यान ती सर्वेस्पराची स्तुती करूंक सकना. देखून तूं पृथ्वीर आसतनाच स्तुती करा म्हणटा देवाचे उतर. मेल्ल्या उपरांत काय तूं सरकार गेला जाल्यार आंजा सांगाता मेळ्ळ्यार मात तुका स्तुती करूंक अवकाश ना. मेल्ल्या उपरांत हांव वचून स्तुती करता, हांगा म्हाका काम आसा, तोटाचें गोट्याचें आनी कोणाचें गोरवांचें आनी सुकण्यांचें आनी पुराय काम आसा म्हणून मेल्ल्या उपरांत स्तुती करता म्हळ्यार ना. मेल्ली पोंडान देवल्यान ती सर्वेस्पराची स्तुती करूंक सकना. देखून हांगा पाटी येवन म्हळ्यार पृथ्वीर तावन सर्वेस्पराची स्तुती करा. सर्वेस्पराची स्तुती करा. दर्यांतल्या राक्षसानो आनी गुंड्यानो, उज्या आनी कर्यानो. पळा न्ही दर्यांतल्या राक्षसानो, दर्यांत राक्षस आसा म्हूण गोत्ताय तुमकां? सभा जाणांक गुत्तू ना. लेवियातान म्हणून बायबलांत आसा, लेवियातान दर्यांतावन तो गुंड्यातावन वयर येतलो सगळो दर्यो हालोवन कितें जातालें. सुनामी येवची कशी? परी सांगलें न्ही हांवें, सिंक होल जाला. आयकोना तुमी? व्हिडिओ पळोवनाय? मिलिटरी अमेरिकाच्या मिलिटरी हेलिकॉप्टरान पुरो व्हिडिओ काडला. सिंक हॉल म्हण समजाता तुमकां? दर्या मोदें कशें पळय सुरुळी जावन येता न्ही. टॉर्नेडो कुत्ता तुमकां? सुंटरा गाळी कुत्ता तुमकां? सुंटरा गाळी खंय येता? वयर येता. सिंक हॉल कशें येता? दर्यांत पोंड काडटा, दर्यांत पोंड कोणटा.
आनी असलो पळोवन हांवें विडियो पळयलो तो असो पळोवन की दर्यान चारांय कुशिल्लें उदक बस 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 येवन तातूंत भितर बेता आतां सांगता आसलें पुराय कितें म्हणटा तो मास्टली जावन दी आनी कळलें जावन दी कोणाचे बोटी आसल्यार तेंकां शिप्पां आसल्यार पुराय भितर वतात आनी दर्यो कितलो सांबाळ जाल्यार कितें जाता म्हण तुमकां कळटा त्या दर्यान सयत दर्याच्या राक्षसानो ताची स्तुती करा आनी गुंड्यानो दर्याच्या गुंड्यानूच ताची स्तुती करा उज्या आनी कर्यानो दाविदान कशें बरयलां पळय उज्या उजो कितें करूं शकता वय मू कालच खंय बागलकोट्यान सुमार ते पुरो कितल्या हातून ट्रॅक्टरांनी ते कोबू व्हरून येताले फॅक्टरीक 100 ट्रॅक्टरान सगळो कोबू तांणी उलपण उडयला 100 ट्रॅक्टर रागान उजो कितें करूंक शकता जाणा तुमी एक कार ब्लास्ट जालें ते एक कार ब्लास्ट जाता कितलीं कारां आनी बायकां पळय ब्लास्ट जावन उजो येवन थंय पळय कितलीं जाणां मेली तुमी जाणा आनी कितले जाणां आस्पत्रेंत आसात त्या उज्याक सयत फरमायलां देवाची स्तुती कर हिमा आनी धुरे ताचे उतार पाळटल्या वादळाच्या वाऱ्या पळय न्ही की ताजे उतार कोण पाळटा नांगी दोनी रस्ताना शांत केलें की ना वादळ शांत जा म्हणलें की ना जेजून ताजे उतार आयकतल्या वादळाच्या वाऱ्या वाणी बरयलां केदाळा आनी रावयलें केदाळा जेजून केदाळ चिंतल्या तुमी दाविदाच्या काळार जेजू आसुल्ले पळया न्ही गी जेजूच्या काळार न्ही गी जेजून वादळ रावयलें केदाळ शांत राव म्हणून हांगा ताणें पयलेंच बरयलां वादळ ताचे उतार पाळटल्या वादळाच्या वाऱ्या वाऱ्या पर्वतानो आनी सगळ्या दोंगरानो फळांच्या रुखानो आनी सगळ्या देवदारानो रानांतल्या सावजानो आनी सगळ्या गोरवानो जीवदाळीनो आनी पाकाट्याच्या सुकण्यानो पृथ्वेच्या रायांनो आनी सगळ्या राष्ट्रानो फुडाऱ्यानो आनी पृथ्वेच्या मनसुबेदारानो सगळ्यांक कोणाक सोडूंक ना सगळ्या रस्नेक हर एका रस्त्यान सरस्वतीची स्तुती करूंक आसा बाबा कोणाकच सोडूंक ना मागीर बरयलां पृथ्वी मुखार दोन सूर्य मुखार दोन नखेत्रां मुखार दोन चंद्र मुखार दोन गुडे दोंगर मुखार दोन दर्यो मुखार दोन मागीर कोणाक फरमायलां पृथ्वीच्या रायांनो आनी सगळ्या राष्ट्रानो फुडाऱ्यानो आनी पृथ्वेच्या मनसुबेदारानो युवकानो आनी युवकांनो पृथ्वीर मनसुबेदार आसात जड्ज आसात पूण तांकां एकलो जड्ज आसा की ना येताय तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक हांगा लॉयर आसात तांची तनकी करचो एकलो आसा की ना हांगा अधिपती आसात तांचो अधिपती आसा की ना हांगा पदवेदार आसात तांकां तांचेर पदवी चलोवंक एकलो आसा की ना आनी आमी त्या पदवेदाराक वळखोवच्या बदलाक संवसारांतल्या पदवेदाराक भियेवन देखून खरेंच देवाक वळखला जर संवसारांतलो हर एक मनीस देवाची रचना म्हणजे खंयच्या कांतार आसा संवसारांतलो हर एक मनीस देवाची ती भुरगीं खंयच्या कांतारांत आसा ते मनशा आपल्या सारक्या सुरपायेच्या देवान रचलो धरणीची माती काडून मनशाक ताणें केलो ताच्या श्वास पुंकलो मोनी सातानी जायके जीवासा मुझे थंय जीवासा तुझे थंय पणजे वेतना आमचे थंय जेजू आयला जेवे जा जेजू आयला उजवाड जम जेजू आयला आमकां सोडका संवसारांतलो सगळो लोक देवाची थी भुरगीं देव स्वता मौनी जालो आमकां व्हरूंक सर्गी ताका वळखोन ताका मानवून जियेता ती सगळीं जातेली ती जेजू सोवें सर्गेचें तें दायजें संवसारांतलो सगळो लोक देवाची ती भुरगीं देव स्वता मनीस जालो आमकां व्हरूंक सर्गी ताका वळखोन ताका मानवून जियेता ती सगळीं जातेली ती जेजू सोवें सर्गेचें ती पळया न्ही संवसारांत वो कोणीय तो जावन खंयच्या गांवचो केदो व्हडलो ग्रेस्त जावन दी पदवेदार जावन दी सकट देवाची भुरगीं कोणाकच भिये नाकात तांची तनकी जातली न्ही तांची जती जातली आमची जातली हर एकल्याची येदोळो येवन मरोन गेले तांची जातली आतां जीव आसलेल्यांची जातली आनी मुखार जल्मोन जियेतल्यांची
जातली अशें अशें चिंतून आमी देवाक आनी कितें चड आनी चड उंच सुबारी आनी त्या दाळ आमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत आयकता न्ही आमी त्या दाळा कितें जाल्यार आमी भिवोवची गरज ना आमी कोणाच्या हातांत आसा लुका संदेला वचपा 17 वळो 20 आनी 6 30 आनी 6 पर्यंत लूक चॅप्टर 17 वर्स 26 to 36 जशें नोयेच्या काळार घडले तशें मनशा पोतेवच्या काळारय घडटले देखून त्या दाळ कितें जातलें म्हणल्यार आमकां कळीत ना बाबा आमच्या दोळ्या मुखार पळयता न्ही आमी अवचित हठात आतां दिल्ली कार ब्लास्ट जालें कोणी चिंतलां न्ही सांगा त्याच वेळार अफगानिस्तानाच्यानी हातूंत पाकिस्तानांत एक ब्लास्ट केलें त्या दाळ थंय मेल्यात सुमार 12-13 जाणां थंय मारून उडयलां ती तांची दुस्मानगी उडयली भावान सांगलें न्ही गी एकली देवाक अर्गां दिता हांव त्या वाटेन वेचीन थंयच ब्लास्ट जाल्या जाग्यार हांव त्याच वेळार आसची पूण म्हजी वाट देवान बदलिली म्हणून केदाळ खंयसर कितें जाता कोणाकच कळीत ना देखून तांकां सत्राय दिल्या कितें जाल्या जशें नोयेच्या काळार घडले तशें मनशा पोतेवच्या काळारय घडटले आतां नोयेच्या काळार कितें घडलां कित्याक आयिल्लो उत्पत्ती ग्रंथा वचोर 6 आयकुया उत्पत्ती ग्रंथा वचोर 6 आनी वळ 1 तावन ह्या 5 तावन आयका उत्पत्ती ग्रंथा वचोर 6 आनी वळ 5 तावन गी पृथ्वेचेर मनशाचे कोटेपण सोडून येतले मनशाचें कोटेपण सोडून येतलें देखून आनी ताच्या काळजान कोठीन चिंतना शिवाय हेर कितेंच गवळण नासलेलें म्हूण तुजें तें म्हजें तें आमचें तें कोटेपण सोडून येतना केदाळ कितें जाता म्हणलें कळचें ना आमच्या भोंवतणी कोटेपण आतां सडटना अवचित कितें जाता म्हणून सांगूंक जायना तितलें कोटेपण आमच्या भोंवतणी जावनच आसा भाव भयणी देखून त्या व्हडले मायन 90 वर्सांच्या मायन सांगलें न्ही ಜಾಸ್ತಿ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಿ ದ್ವೇಷ ಮಾಡುವುದನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಿಡಿ असं कितलो द्वेष आसा मनशाक मनीस वळखना जात म्हणून धर्म म्हणून आनी कितें म्हणून आमी हांगा परमनंट गे सांगा हांगा परमनंट गे तुजी पदवी काडून घेवन तुजी जात काडून घेवन तुजें राष्ट्र काडून घेवन तुजो देश काडून घेवन तुजी भास काडून घेवन तुजी संस्कृती काडून घेवन कोणी परमनंट आनी आतां मनशाच्या जानवरी सगळें बदलता हें काल्या परतून पुरातना आसलें परतून आमी तें धन रावल्या आमच्या धर्मांत पुरातन आसलें देखून पुर्वजातान देवन आयलें कित्याक आमी धन रावल्या कितें सदांच उरता बाळटा सदां काळ तुका आनी म्हाका आमकां शाश्वत जिवीत दिता तें आमी धन रावचे देखून कितें जालें म्हज्या हाज्या न्हंयच्या काळार पातका आपणे मनशाक रचलो म्हूण सर्वेस्पोर सुरसुरलो आनी आपल्या काळजान तो कळवळलो कित्याक कळवळलो कोटेपण सडिल्ल्या वरवीं इजासाच्या बुकांत आयझाया चॅप्टर 1 वर्स 3 तावन आयका थंय कळवळटा सर्वेस्पर आपणे मनशाक कित्याक रचलो म्हूण कळवळटा आयका पाडो आपल्या धन्याक पाडो धन्याक वळखता गाडू आपल्या धन्याची कावण वळखता पूण इस्रायल वळखना म्हजे परजेक समजना पळय न्ही थंय सुरसुरता देखून देवाक वळखनासतना देवा दिवचो स्थानमान आमी आनी कोणाक दिता जाल्यार देव सुरसुरता तुका रचलेल्या खातीर देखून हांगा आसलें तुका आनी म्हाका पळोवन देवान सुरसुरून वचूं बदलाक जेजू तेंच्यांनी कितें पळय ओ म्हजो पुत ओ म्हजो मोगा सपूत ओ मानवाला वय की न्ही देवाक वळखल्या हर एका भुरग्याक पळोवन देवान अशें उसारीचें तुजें म्हजें विश्वासपण पळोवन तुजी म्हजी भक्त पळोवन तुजें म्हजें कितें बरेंपण पळोवन भाग्यवंतपण पळोवन पयतपण पळोवन देखून आज हें आयको म्हळ्याचें तुका आनी म्हाका आमकां कोणातान मनशा हातावन न्ही कोणातान ओ हांवें हाका रचला देखून ह्या म्हज्या पुताक रचून ह्या म्हज्या दुयेक रचून आज ताजे तावन म्हाका मान मेळ्ळा महिमा मेळ्ळ्या म्हणलें एक देवातान उतार तुका म्हाका आमकां आयको मेळ्ळाचें तें म्हणटा आमी आमच्या आत्मीक सांगतले आमी हय देवाक मानवाल्या म्हणून आतां पाटयेवन वास कितें जावंक आसा सर्वेस्परान म्हळें न्ही पाटी आयच्या नोये तारवांत वेसो दीस पर्यंत लोक खावन पियोवन आसलो एंत खाताना पियेतना गमाता मारतना हाजे पयलें सांगलां न्ही लुका संदेला वचवर 21 कितें 21:34 दिसता एक
तुमचेर 17 दोळो तुमचे दवरा 17 दोळो दवरा फेस्ता मारच्यान आमाल पियोन आमाल पिवानन आणि हे जिणेच्या राटावळींनी तुमची अंतस्करणा दाड्डी जाती काली आणि या दिसांनी आमच्या मिनवणीच्या वेळार हांवें जायते तेन्ना आयकले फेस्ता वचोंक अवकाश आसलो काजारा वचोंक अवकाश आसलो आनी खंयच्याय संभ्रमा वचोंक अवकाश आसलो थंय वचोन वचून तसो हांव वगडायता आसलो सो मी तुज्या पांयां तळा बसोंक म्हाका हो अवकाश मेळ्ळो म्हणून जायत्यांनी जेजू कारगां दिली हांगा देवाचें उतार सांगता वयर कितें बरलां ती 34 वयर कितें बरलां जागृत आसूंक 17 जागृत आसूंक 17 केदाळ कितें जातलें म्हणल्यार आमकां कळीत ना पूण सोम्याच्या हातांत आसा जाल्यार देवाक आमी महिमा दिवन आसा खंयच्या घडी कितेंय जावं दी आमी आमच्या कुडींत नांव आमी आमच्या आत्म्यांत आसा कूड वाळोवन वचों पुरो कूड उलपोवन वचों जावं पुरो या कूड औचित्य कितें म्हणटा नासोन वचों पुरो पूण कितें गरजेचें कुडी भितर असो जीव आनी आत्मो खंय तावन तो आयला थंयसर तो वचूंक आसा हांवें जायते सांगलें कूड रसिल्ली आत्मो कूड रसिल्ली जीव हें सगळें समजून घेया मनशाची कूड धनीच्या मातयेंत रसिल्ली पूण ताच्या नाकाच्या पोडांनी देवाचो श्वास पुंकुल्लो तो श्वास रसिल्लो न्ही देवा थंय आसलो हें साबार जाणांक कळीत ना देखून तुज्या काळजांत मोग आसा जाल्यार तो मोग रसिल्लो न्ही तो मोग आसलो तुजी सर्गीची जाणवाय तुज्या मनांत आसा जाल्यार ती रसिल्ली न्ही ती आसली तुवें देवातान जोडल्या ती शांती जेजू थंय ती रसिल्ली न्ही ती आसली सदां काळ आसतली उरतली देखून देवाचें सारकें स्वरूप तें कोणा वरवीं नाश करूंक जायना तें तुवें जोडलां तर तें तुजें सवेंत आसतलें देखून हांवें सांगलें आतां हें जेजू सवय मरतना हें जेजू सवय मेल्या नंतरी तुजी कूड न्ही तुजो जीव आनी आत्मो देखून हें गरजेचें भाव भयणी हें समजून घेवचें देखून आमी हे संवसार करून नाश जावन गेल्यार आतां आमकां ही बी रांतना कितेंय जावं दी आमी सोम्याच्या हातांत आसा तर मुखार ऐका लोक खावन पिवन आसलो लग्न करून घेतालो आनी दितलो आनी बुट्टुगल आयलो आनी सगळीं नाश जाली नेंगी संभ्रम जाताना आचारान जातानाच कितले कडेन कसले पळय घडीत जाता ह्या दिसान सांगूंक जायना 2 वर्सां पयलें 3 वर्सां पयलें श्रीलंकांत इगर्जेंत बॉम्ब ब्लास्ट जाल्ले क्रिसमसा दिसा आयको ना तुमी मात्र न्ही इगर्जेन म्हण म्हाका सांगना हांव कितले कडेन खंय म्हण सांगूंक जायना मार्केटी मदें जावं पुरो या देवळान जावं पुरो मस्जिदीन जावं पुरो या इगर्जांनी जावं पुरो खंय म्हण सांगूंक जायना कोणाचें कितें पिशेपण आसा ह्या संवसारांत पूण आमी सोम्या आसा तर कूड जावं पुरो जाय तेंची कुडी ती कोणाची कितें कळना ना पुराय बेसां जाल्यात खंय ती थोड्यांचे पांय मात मेळ्ळ्यात खंय थोड्यांचे हात मात मेळ्ळ्यात खंय थोड्यां सोमा 4-5 पीस जावन कट पीस जाल्यात खंय आनी ते काल सोदतात मांडो खंय आसा पांय खंय आसा हात खंय आसा सोदतात वय मू कोणाच्या मतींत आयला हांगी वो खंय आसा म्हणून समजना तो खंय आसा हें गरजेचें देखून तुज्या म्हज्या मतीन आमचें जें अशें जाल्यार हांव खंय आसा म्हजो आत्मो खंय आसा तांकां पुरचेल्लें उरलें न्ही ह्या उलपोवचेल्लें उरलें पूण आत्मो खंय आसा तसलो काळ येतलो तशेंच घडलें लोताच्याय काळार लोताच्या काळार तशेंच घडलें लोक खावन पिवन परत्यान सांगता खातलो पियेतलो गमाता मारतलो व्यापार करून आसलो शेतां लावन आनी घरां बांदून आसलो पूण लोत सोदोमा तावन भायर सण गेल्ल्या दिसास मळबार तावन उज्यासो आनी गंधकासो पावस वतलो बांदिल्ल्या घरांत रावंक सबार कडेन घडलां दुसरे दिसा घर वकाल जाल्यार आदले दिसा गेल्ले आसा घडलां थोडे तुमी जावं पुरो बरें करून पयशे करचो न्हू शोरुमाक वचून कार काडून भायर आयल्यात भायर येताना थोड्यां चलोवच्या काराक तो वचून खंय आपटोन कारा समेत गेल्लो आसा न्हय परच्या बरो आसलो एक विडियो काडून गेला मात्र ताणें रिवर्स गियर काडून स्टार्ट केलें दिसता ताणें वचून तो उसाडलो ताजे वयर कार गेलें आनी तो पडच्या न्हय कारांत कार शोरुमांत भायर सयत येवना त्या गेटी भायर ताज्या पयल्यान वो
कारा पोंदा पडून गेलो केदाळा म्हणलें ते कोणता ते कंतार केन्ना नावनी मानी ती गडी कशी येत मरणाची ती वडी कसो हांव मरतलो कसो संसार सांडटलो कसो हांव मरतलो कसो संसार कोणाकच कळीत ना कोणी पयलेंच बरोवंक दवरना मुखार शेतां लायतलो घरा म्हणटलो आनी पूण लोत सोदोमातावन भायर सन गेल्ल्या दिसास मळबारतावन उज्यासो गंध कसो पावस वतलो आनी सगळी नाश जाली हे कोण बचाव जालो सगळी नाश जाली कोण बचाव जालो कित्याक लोत बचाव जालो कित्याक ताजे दोगी दुवो बचाव जाल्यो पूण बायल बचाव जावं ना बायल कित्याक बचाव जावं ना अयो म्हजी बायल गेली न्ही म्हणून लोतान रडाचे आशिल्ले न्ही पळ्या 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 सवार फुडें आमी चिंताव हांवें बचाव जायची बायलें केदाळा ताच्या पयलेंच कित्याक ती हें जाली नाश जाली मुखार बरें गेलां तें बरें बरी घडटलें मनशापूत प्रत्यक्ष जातलो त्या दिसा घराच्या पाक्यार आसा तो लोताचे स्त्रीक ते कित्याक सोडलें तुवें लोताच्या स्त्रीक कितें जालें मागीर येता ओके त्या दिसा घराच्या पाक्यार आसा तो घरा भितर आसलेले आपले बदीक काडूंक म्हूण सकला देवाना जावं बदीक तुजी आस्त ती खंयचें शाश्वत न्ही तुजें म्हणजे आमचें शाश्वत घर खंयचें घर म्हजें शाश्वत सर्गींचें थंयसर आसा देवाचें राज भायर सर आत्म्या म्हज्या ओलो मार देवाक तुज्या भायर सर आत्म्या म्हज्या ओलो मार खंयचेंच उरचें ना खंयचेंच तुज्या थंय उरचें ना मुखार ऐका तशेंच शेतांत आसा तोय आपल्या घरा पाटी वसना जावं लोताची स्त्रीयेक कितें घडलें तें उगडास करा खंयचीच आस्त बदीक तुजें म्हणलें म्हजें म्हणलें आमचें म्हणलें आमच्या सांगात येवचें ना कांयच येना कांयच व्हरूंक जावचें ना देखून ह्या संवसाराक आशें नासतना वस्तूंक आशें नासतना जाग्याक आनी खंयच्याय पदवेक अधिकाराक स्थान मान म्हणून खंयचेंच आशें नासतना संपूर्ण तरान सोम्याच्या सेवेंत आसचें ताच्या मोगांत आसचें ताका मेहमान दिवन जिवनचें चड गरजेचें आनी मुखली ओळ जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायतलो देखून तुजो जीव वांचय न्ही संवसारांत जीव वांचय ससनाच्या ससनाक उरच्या खातीर त्या बायलच्या खातीर कितें उपकारता सगळो संवसार जिखून लूक चॅप्टर 9 वर्स 25 वास लूक 9:25 मनशान आपलो जीव होगडावन वा आपणा सोनास कन सगळो संवसार जोडलोच म्हणया हातूंत तर ताका कितें फायदो कितें फायदो देखून तुजो जीव वाचोवंक सोड कितें वाचलें तुवें जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता म्हणजे हांगा संवसारांत वाचोवंक म्हळ्यार आसोवंक म्हाका आनी कितें जाय तो काळ संवसारांत आसोवंक जाय पिडा आयल्यार ती बरी जावन आसोवंक जाय म्हाका काल म्हणजे सदां एक्सरसायज करून आसोवंक जाय बरें बरें खावन आसोवंक जाय या आमचो मायकल जॅक्सना बरी जायत्या डाक्टरांक सांगाता दवरून म्हाका 150 वर्सां वाचोवंक जाय न्ही गे पुराय कितें म्हणटात म्हजें कोलें काळीज गेल्यार निकलें काळीज म्हाका बसोवच्या खातीर तें तयार दवरून आसोवंक जाय म्हज्यो किडन्यो गेल्यार म्हाका जाय जाल्ल्यो किडन्यो पयलेंच सोदून दवरून आसोवंक जाय पळय न्ही गे पयलें आशिल्लें गे मरता मनशाक आनी एका मनशाची किडनी काडून बसूंक आनी एकल्याचें काल लिवर काडून बसूंक आशिल्लें पयलें तांकां वचोंक सोडूं न्हय ह्या फुडें वचोंक सोडप हांव म्हयने आमी कित्याक म्हणजे कुडींत आसोंक सोदता पूण हांगा देवाक वळखल्ल्यान आमी कुडींत आसचें न्ही आमी आत्म्यांत आसचें गरजेचें स्टेफानाक मारतना ताणें कितें म्हळें म्हजो आत्मो तुज्या हातीन दिता म्हणालो न्ही आपणाची कूड आनी मानी वास मुखार तो आपलो जीव होगडायतलो आनी जो कोण तो होगडायता तो शाबीत उरयतलो हांव तुमकां सांगता ते राती एकच हांतुळणार दोग न्हिदोन आसतले पूण दोगां मदल्या एकल्याक व्हरतले हांवें सांगिल्लें न्ही हांव आनी म्हजो आप सांगाता न्हिदोन आशिल्ले हांव 8 वर्सांचो आप मात कितले 80+ ताका वेला म्हाका सोडला कुशीकच न्हिदोन आशिल्लो म्हाका खबर ना म्हज्या कुशीक म्हजो बाप न्हिदोन आशिल्लो तो म्हणालो जरी उठ रे आप मेलो रे म्हणालो
त्या तळाक म्हाका देवाची उतारी उड आसना की 8 वर्सांच्या भुरग्याक खंय पळय आयकूंक मेळ्ळें न्ही गे सांगात आसतल्यात म्हणजे आकाशी तूं तशेंच जाली मागण्यांत आसले बरें करते मागण्यांत आसले बॉम्बे राती 8 वरार कितें जाल्या गो खबर ना कोणाकच खबर ना भाऊजी तें आसलो तिणी एपटी फोन केलें दाक्तराकी फोन केलें दाक्तरी बरो न्हीद येत आसलो गोवाकी फोन केलें तोय न्हीद येत आसलो ताजे उपरांत फोन करून कोणाकी जावना जेजूस अशी गेली ती राता रात दोगांनी दोन आसतले एकल्याक कोल व्हरतले आनी एकल्याक सोडटले दोगी स्त्रियो सांगाता गोवन दोळ नासतल्यो पूण एकलेक करतले आनी एकलेक सोडटले कोण म्हणा तुमी थोड्या कडेन रेस्टॉरंटांत आनी खंय हठात हार्ट अटॅक जावन सगळ्यांचे हार्ट अटॅक जाता की एकल्याचे जाता पण एकल्याक वेळा उरल्याक सोडले अर्थ कोणा केदाळ म्हणल्यार आतां हांगा वस्ते रे ते जावन आसले वय मू 82 जाणां आसले आमी वय की न्ही आमचो भाव थंय डेनीस आसलो म्हज्या फाटल्यानच आसलो वय मू ताका वेलो म्हाका सोडलो हांगा बसले आमी वय म्हज्या फाटल्यानच आसलो तो देखून तुमी आसतात बाबा कोणा केदाळ म्हणलें हांव चित्ते तेली ती घडी निमाणे खंय सोम्या म्हणून शिसांनी ताका विचारले खंय खंय म्हणून विचारतात आनी जेजून तांकां म्हणलें जंय मोडे पडलां तें गीत जमो जातले वय आतां तो गेलो म्हणून मनशाचें कितें तो खंय गेला कितें जालां ताजी खबर कोणाक ना मोडे आतां कितें करीचे मॉस्चरीन कितलो दीस दवरीचे सिमिस्त्रींत कशें वरीचे कशें करीचे तेंत पडला सगळ्यांक मोड्या फाटल्यान न्ही गे हांगा जेजू परतून सांगता पयल्यान सांगलां ताणें मेल्ल्यांक मेल्लेच मातये पावून दिता पूण हांगा कितें म्हणटा वेल्ल्यांक ताका जाय जाल्यांक ताणें वेलां कितें ताका नाका हांगा ताणें सोडलां कोणाक सोडलां गिदांक खावन सोडलां तें कितें सोडलां तुजी म्हजी आमची नास जावची धूळ जावची मातयेक जावची कूड देखून आमी कुडींत जिवचें नाका आमी सदांच आत्म्यांत जिवंक खुशी वरया तो आत्मो सदांच आमी पवित्रपणांत सांबाळूंक आनी त्या वरी रसणारा सांगाता जीव आसतानाच आमचो संबंद वाडोवंक आनी सोडोवंक तोच देव तुकार म्हाका आमकां कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्गीच्या बापा सर्वस्व जीवन मुझे स्वीकारतो कर मोगाते करते अर्पण मुझे अर्पिता तुका सर्गीच्या बापा सर्वस्व जीवन मुझे स्वीकारतो कर मोगाते करते अर्पण मुझे स्वीकारतो कर मोगाते करते अर्पण मुझे. म्हज्या भावांनो आनी भयण्यांनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्पदार देव बापा मानता तसलें जा म्हूण तुमी मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेन आमच्या नेकेच्या बेचादावाक सर्विस्पोर मानून सर्गीच्या बो मोगाळ बापा सदांच तुज्या मोगान जिवंक उजवाडान चलोंक बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसून आमचो आत्मो सदांच तुका समर्पण दिवंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणें करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदुदान ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासोंक फावो वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारक करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतलें तो मन हेसालो आमचे खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें
मोरणाचे जैतवन पुन्हा जिवंतपण उगडा पँक केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पळयत परत तुका झडून घेतली देखून देवदूतान समेत भक्तां सांगा ती तुजे मागीर मेचें केत्ताने कास थळ्यान आमी गायता दरबाराचो सर्वेस्वर तूं सर्गांनी संसार बदला तुझ्या वैभवा कोण संगीत तुका जय जय सर्वेस्वराचे नावे येता ताका जय कोण संगीत तुका जय जय कोण संगीत तुका जय जय बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्यात धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावन दिदी आमकां आमच्या समेत क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मना सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ती म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची तेच बरी जेवण जात आसतना काल्स घेतलेत गो नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियेत म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सशणें कराराचें रगत पदकाच्या बक्षांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वार वतलें हें तुमी म्हज्या उडासा करात बावट तसो गोट परगट होया Jesus जीवन झाला Jesus बापा जेच्या मरण आसा ताचे पुनः जीवनपण आमी भक्तीपण उडास करता म्हजी वित सोडून सोडवांची काल्स तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवं तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगत सोदलें आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराके प्रितुमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजस तुजे बद्दल जेजू क्रिस्ता समी सोडून दामवळ खाल्ल्या बावट तें आमचे बावट गट कर तीर कर त्या एकवटांत आमी जिशें कर त्याच उजवाडांत आमी सलाशें कर त्या सदैव एक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर पुनर्जीवनपण असो बरो सुदारून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकलूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तान तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमी समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कामरे देवाची सांगाती बगेन दमदुतांनी सर कळ्ळें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पद्वेदाळ बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडून त्याची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच आमची पदकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नातार मरणांतले स ताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्काच्या आशांतले मारेकारकेचे पिडेशेड्यांतले स ताच्या कळोवकाच्या सक्त्यांतले सर रितीच्या अपयांतले सदांच तुमकां निवार दया करून जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय खुशालकाय तशेंच लानवीक काय तूं आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राज्य क्रिस्ताचे आनी बरोबर शानत तेलांक आमकां तुजे उदार काकोलतें सर पातकांतले तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय तुमी जेजू क्रिस्तांतून तुज्या धर्म तामळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर आनी आमच्या बाबार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे खुशे प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती देन एक कोडान सांबाळ तूं जे त्या राज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिळे संसाराचे पाप कटतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप कटतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप कटतले आमकां शांती दी सुमी जेजू क्रिस्ता तुझे कुडान रगत आमी संक वेता ती आमच्या जट्यानी क्या साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्याक तशें कुडीक भलाकेन वखत तेंचा पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आनी आमा सर्वांचे पाप करता ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागे क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं आमेन
बापा तुका आमी अर्घां दिता तुका कर्याक आनी देवा तुज्या पुता जेजू ते संपूर्ण तरान वळखूंचे तें भाग मात न्ही खंयसर तूं आसा थंयसर कशें आमी येवन पाववा जमली ती वाट तुवें आमकां दाखयल्या आसा देखून सदांच तुज्या उतरा प्रमाणे जिवंक तुका मानता तें जिवीत जिवन वय तूं आसा थंयसर येवन पावंक आनी तुज्या महिमेन बगीदार जावंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नवे
सर्वेस पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सर्पात वेदा देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आम्ही सेवकवेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयण्यांचेर सेवा दितल्या असं सेवकांचे विनवणी करतल्या भाव भयणीचेर हांगा येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशीर्वाद घालो वचून या क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा देवाचे वड